माननीय सभापती, Speaker sir, फक्त दोग जाणांक मेळटलें. लास्ट मिनिस्टरान ऑलरेडी क्लॅरिफाय केल्लें आसा. Whilst I was talking about pipes and cross drains, I also would like to bring to the attention of the Honourable Minister of PWD that there has been a circular issued by the PWD authorities from Panjim to the subdivisions and the divisions and subdivisions that they should not clear the gutters. The fact remains that in my constituency, for example, the drains are clogged, plants have grown in the gutters. You all have empowered the panchayats to do the clearing, but none of the panchayats have done it. And according to me, this is one of the reasons why the gutters are clogged. Therefore, I request the Honourable PWD Minister to get this circular withdrawn and empower the PWD respective divisions to clear the gutters. To the Revenue Minister, you were discussing about trees and cutting of trees, etc. I believe your department enjoys powers under the Disaster Management Act. And I think this act gives you sweeping powers because the prime spirit in this act is to save human lives. Speaker sir, today if you go to cut a tree, the collectorate demands a report from Forest Department, from Agriculture Department, from various departments. By the time that report comes and by the time the order is given, we run a risk of lives getting lost. So if I may suggest, tell your SDMs, tell the necessary authorities to do an inspection and on the spot, issue the necessary order. I agree, having said this, these powers may be abused because they are sweeping powers. But as I said, the spirit behind being saving lives, I think if they recognize the fact that the tree could fall on a house, they should act immediately. Thank you, Speaker. Yes. Just a small addition. The Honourable Revenue Minister may please take note in the reply which has been given. The first page itself shows collectors being chairpersons of the respective district disaster management have convened meetings with all the line departments. Now see, having meetings and not doing anything doesn't bring out the effective task of pre-monsoon work. Our effort which we are making to make a point is not to have meetings in AC chambers. Please come out on the ground and get these pre-monsoon works because you see, we have trees which are falling, roads are blocked, houses are damaged and causes power failure. We are also having gutters where bushes are not cleaned and it is causing flooding. We are having great problem in Bastora, in Ukasaim Palien, and on the other side, Saligaon, which is Para area, where we are having near Green Park, there is flooding which is taking place. So these are all things, if work was done in advance, I think you can please ask them to have a timetable for monitoring this pre-monsoon work, not just meetings. And low-lying fields which are being filled up. You are aware that many illegal constructions are coming up in low-lying fields. I think the Talatis must have a regular monitoring and that will avoid flooding. The Calvin branch, in Calvin, for example, we have a branch which is dangerously over a water tank. If that branch of the tree falls, the water tank will crack and will get destroyed. Now, we have told this to the department. Departments are all very cooperative. But then they say we have to move a file, it has to go to the collector, someone has to make a letter, and this is all going in circles, not doing anything. So our request is, please get steps in writing with instructions so these pre-monsoon works can be executed. Thank you. Speaker sir, आता सद्याक जो फ्लड येता हो गोंयान कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. गेल्या त्या वर्साय जालो, हेय वर्सा आसा, हेच्या फुडेंय जातलो.
अकॉर्डिंग टू माधव गाडगिल्याचो जो रिपोर्ट आसा वेस्टर्न घाट्स इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पॅनल जो रिपोर्ट केल्लो 2011 आनी हो सरकाराकूय सबमीट केल्लो, मात म्हाका तरी दिसना की ह्या रिपोर्टाचेर आजून पर्यंत कितें जाल्लें आसा म्हणून. सो हो सद्याक रूट कॉज जाल्लो आसा फ्लडींग जावपाचो, आनी हेजेर ह्या रिपोर्टाचेर कितें तरी एक्शन प्लॅन हो सरकारान करपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जेन्ना पर्यंत हेजेर एक्शन प्लॅन जायना तेन्ना पर्यंत फुडाराक कांयच जावची ना. सेम सिच्युएशन जातली, परत फ्लडींग जातलें. आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा गोंयान, महाराष्ट्रान जसो केरळान फ्लड जाता तसो एवरी इयर फ्लड जातलो म्हणून. आनी तितून जशें आमी TCPचो जो रिजनल प्लॅन आसा तितून पळयला आसतलें खुबशे चेंजीस जाल्या. सो थंयूय खुबशे आमचे जे फॉरेस्ट्री एरिया आसा, ऑर्चर्ड लँड्स आसा ते चेंज जाता. आमचो प्लेटो आसा थंय कन्स्ट्रक्शन लेवल वाडत आसा. सो तेन्ना फ्लडींग जावपाची खुबशी शक्यता आसा, जशी आयज मोपा जाल्या ती. तशेंच जे नॅचरल क्लायमेटी रिलीफ जो फंड आसा, जो पयशे मेळटा आयज तो खुबसो लेस आसा. कितले आमचे कलिग्सांनी मेन्शन केल्लो आसा. आतां फ्लड येयलो आनी तेंची युटन्सिल्स बीन कितें गेली, व्हांवून गेली. सो फूल फ्लड जाता. लास्ट टायम 70 जावं साकले भागान खुबशे फ्लडींग जाल्ली आनी थंय खुबशे लोकांची फ्लड जावन गेल्ली. आयज तितून फक्त मेन्शन केला 2000 ते 3000. सो 2000-3000 फ्लडींग समज पयशे दिले जाल्यार तांकां कांयच फायदोच ना. तशेंच आमचे इक्विपमेंट्स आतां तुमी पळयता आसतले डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना फायर स्टेशन तेंचे कडेन खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसा. जेन्ना आमी तांकां आपयता तेन्ना सर्टन इक्विपमेंट्स आसता आनी खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसल्या कारणान ते टायम टू टायम ते प्रोवायड करूं शकना, जावं टायम टू टायम ते डिजास्टर जो आसा तेजेर काम करूं शकना. सो मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेनूय की तेंच्यांनी लक्ष घेवचें आनी तेंच्यांनी जी इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय, जावं सरकारान कितें इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय ती तांकां प्रोवायड करून दिवची. ओके, मेन पॉयंट आसा तो Yes, okay. माधव गाडगिल्याचे हेजेर रिपोर्टाचेर तुमी लक्ष घालचें, सरकारान लक्ष घालचें आनी तेजेर एक पॅनल बसोवपाचें, एक एक्शन रिपोर्ट जावची की बाबा फुडें कशें जातलें. जाल्यार एवरी इयर सेम जातलें आनी एवरी इयर आमचो रेव्हेन्यू डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर घालचोच पडटलो. थँक्यू. मंत्र्यांक क्लॅरिफाय करचें. मिनिस्टर क्लॅरिफाय करता. आं नाही उलोवपाक जाय काय म्हणून इतलें जाणां रेजोल्युशनचेर हाजेर कॉलिंग अटेन्शनाचेर इतलें जाण उलोवपाक जाय. Speak, कॉलिंग अटेन्शन कारण 30 जाणांचें आसलें आनी मेजर तांचें आशिल्लें तें. because as far as Honorable MLA Mr. Dikambar Kamath has raised a issue as far as the compensation was concerned. Now we had enhanced that compensation last time. In last year actually, and there has been this thing, notification has come on 9/8/2021, where the compensation has been increased. Earlier it was for a Pakka house it was 25,000. They have enhanced it to 2 lakhs rupees. Then for Kacha house it was 15,000. They have enhanced it to 1 lakh rupees. And so partially damaged houses also same thing has it. Earlier it was 6,000. They have made it to 50,000, and from 4,000 they have made it 20,000. And as far as our colleague has just mentioned regarding the equipments, we have already, Chief Minister basically on the day we had a meeting, he has clearly instructed all the departments basically, whatever their requirements are there, to give their requirements in writing to the collector, to both the collectors, and through the waste, to the disaster management fund, the payments will be done. ओनली थिंग वेबसायटीचेर अजून अपडेट जावंक ना. जे फुडलो business वेबसायटीचेर अजून अपडेट जावंक ना. सीएमान सांगलेलें आहा की वेबसायट अपडेट करतले म्हणून. फुडलो बिजनेस असेंट टू बिल. Secretary. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bill shown in today's list of business. कामगार सल्लागार समितीचा अहवाल मुख्यमंत्री. Sir, I rise to present the first report of 2022 of the Business Advisory Committee. प्रस्ताव मांडतो. Sir, I move that the House to agree with the first report 2022 of the Business Advisory Committee. आता हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मंडळाचें म्हणणें मान जाला. हय मंडळाचें म्हणणें मान जाला. प्रस्ताव संमत जालो. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचा उपकार मानपी प्रस्तावाचेर भासाभास आनी मतदान. आमदार श्री कृष्णा साळकर उपकार मानपी प्रस्ताव सभाघरास मुखार मांडचो. गव्हर्नराचो न्ही. गव्हर्नराचो न्ही. एक म्हाका दिवपा कॉपी. हय तो पेपर. ना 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 follow it. Sir, I beg to move the following motion of thanks to the Governor's address, that the members to the 8th Legislative Assembly of Goa assembled in the second session are deeply grateful to the Governor for the address which he has been pleased to deliver on the House on the 29th March 2022. Yes. आमदार श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात आणि आमदार श्री उल्हास स्वेका हांणी प्रस्ताव अनुमोदन करचें. So I second the said motion of thanks moved by Honorable MLA Shri Krishna V. Salkar. हो प्रस्ताव सभागृहा मुखार आसा. Sir, I second the said motion of thanks to moved by Honorable MLA Shri Krishna V. Salkar. हो प्रस्ताव सभागृहा मुखार आसा. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचे उपकार मानपी प्रस्ताव दुरुस्ती सुचयत. माननीय विरोधी पक्ष फुडारी. Speaker sir, I beg to move the following amendments. 1 minute. मायकल लोबो, आमदार श्री कार्लोस आल्वारीज पेरेरा, आमदार संकल्प आमोणकर, आमदार केदार नायक, आमदार इलाया लोबो हांणी तांचे दुरुस्ती प्रस्ताव सभागृहा मुखार मांडचे. Sir, I beg to move the following amendments to the motion of the thanks of Governor's address as per list. दुरुस्ती प्रस्ताव सभागृहा मुखार आसात. आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री संकल्प आमोणकर, आमदार श्री एल्टन डिकोस्ता हांणी तांचो दुरुस्ती प्रस्ताव सभागृहा मुखार मांडचे. Sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 2. 100 amendment आहा. Time बी बरो दी. List number 2 म्हणला. हाजेरूच घाला ताणें list number 2. दुरुस्ती प्रस्ताव सभा मुखार 100 दीस सेलिब्रेट केल्या मुख्यमंत्र्यान म्हणटकर 100 amendment मूव केले आमी. आमदार श्री विरेश बोरकार हांच्यो हांणी दुरुस्ती प्रस्ताव मुखार व्हरचे. Sir, I beg to move the following amendments to the motion of thanks to Governor's address as per list number 3. दुरुस्ती प्रस्ताव सभा मुखार आसात. आमदार श्री युरिया आलेमा हांचो दुरुस्ती प्रस्ताव मुखार. Speaker sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 4. दुरुस्ती प्रस्ताव सभागृहा मुखार आसात. आमदार श्री कृष्णा साळकर, आमदार श्री जेनिफर मोन्सेरात, आमदार श्री उल्हास स्वेका हांणी प्रस्तावाचेर उलोवप करचें. कोण उलयता? म्हाका दिसता की आमी अलॉट केले, म्हाका टायम अलॉट केल्यार बरो आसतो. आं आं हय. एक मिनिट टायम अलॉट करूया. नासता खंयचे तरी येतले. एक प्रत्येकान 5-5 मिनट. ना स्पीकर सर ऐक, हे एज पर लिस्ट तुम्ही 4 अमेंडमेंटा मूव केले, अलाव केले. एक लिस्टाक इतलो टायम अशें दी तूं. स्पीकर सर, तो विजयाक 10 वर्सां जाली, तो विधानसभेन आहा आनी ताका सगळे रूल बूक बीन बरे पाड आसा. ना लिस्ट हांवें लिस्ट करूंक लावूंक ना तुमकां स्पीकर सर. लिस्ट तुमी केला. लेजिस्लेचर सेक्रेटरीन 4 लिस्टां केल्या अमेंडमेंटाची. म्हणजे एक लिस्ट हा लिस्ट नंबर 2. What I am saying is everybody should be treated equally. That's all. आमी रातभर पावच ना मागे. रातभर न्ही, रातभर कोणाक रावपाक जाय? रातभर तुमी रावल्या काल, आमी रावूं ना. हांव हांगा घरा आशिल्लो. स्पीकर सर, एकूच मिनिट. विजय, तुवें जे लक्ष वेधलां पळय न्ही, ताचे कडेन फक्त हांव एकूच सांगता. तुम्ही म्हाका दिसता इंडिविज्युअली अपोजिशनान खरें म्हणजे सगळे युरिया लेमॉन वेगळे दिला, हांच्यांनी वेगळे दिला, ते न करता इट इज ट्रू. ते तेंच्यांनी सगळे बिंग अपोजिशन आनी सगळ्यांचे करून एकत्र दिवपाक जाय आशिल्लें. आनी ते तुमी जर तेंच्यांनी वेगवेगळे सुद्दां केला आसत
then I think it is the duty of the secretary, legislative secretary, तेंच्यांनी एकूच करून जे कॉमन आसा ते घालपा जाय. स्पीकर सर, माननीय मुखेलमंत्री ओपोजिशनाक एकवट करता. काल ते काम तुझें. आज काल तू फोडूंक भोंवतालो, आज तू एक करता. स्पीकर सर, हांवें म्हजें जर सेपरेट दिलां, I have a right after you have listed it as a separate list. You can't delay it. Check the rules. Tell legislature secretary should tell. विरोधी पक्ष नेता असताना विरोधी पक्ष नेता म्हाका दिसता विजयाक जावपाक जाय, त्या खातीर त्या दृश्टीन तो फुडें वचत आसा. विजयाक स्कोप दिवपाक जाय, पण हे लिस्ट चेक करपाक जाय. तेणी सांगलां तें बरोबर आसा. Not as per 4 लिस्टा हा, तू 4 टाइम दी, अर्ध वर म्हणून 2 वरांनी सोंपलें तुजें. 4 लिस्टांनी टायमांनी वयतना तू कन्फ्युजन बेश्टें करूं नाका. म्हाका दिसता स्पीकर सर, तुमी जशें ठरयलां तशें 5-5 मिनटां दिवपाचें. तशें न्ही, हांव तें 100 पॉयंट वाचपाक 5 मिनटां लागतलीं. आय एम द मूवर ऑफ द मोशन, सो आय हॅव टू गेट मोर टायम. तुमकां जर आयकुपाकूच नाका, हांव आतांच वता घरा भायर. तुमी सांगचें म्हाका वच म्हणून आतां, हांव वता. यू से दॅट यू आर नॉट रिक्वायर्ड टू स्पीक, आय एम गोईंग. स्पीकर सर, तेजे पार्टीचो तो एकटोच आहा. अरे पार्टीचो इशू नाका. लिस्ट कोणे केलें? लिस्ट केलें तुमी. अरे जालें न्ही. स्पीकरान लिस्ट केलें. ही हॅज टू गो एज पर रूल. सांगा. You decide the number of minutes to be given, and you have decided as why he is arguing, Speaker sir, whether he has given list or something. Under rule, it is the Speaker. मंत्र्याचो आधार जाय Speaker sir, I am on my feet. मंत्र्याचो आधार तुमकां जाय पडटा. Speaker sir, I am on my feet. cannot give any directions to the speaker. As a legislative minister, final. Speaker sir, direction घेतली. rule number हांव वाचता Speaker sir. एक मिनिट. हांव rule वाचता Speaker sir, जालें ताका. ना रूल कोण म्हजे रूल आहा. एक मिनिट. Speaker sir, ही advocacy करता. बसा. He is not to decide how much. You have already decided 5 minutes. Why is arguing? Ruling side. Rule is very clear, Speaker sir. स्पीकर सर, विजय सरदेसाय, संकल्प बामणकर आनी एल्टन कोस्ता. म्हाका दिसता विजय हेवटेन पावलो काय ते तेवटेन पावले. स्पीकर सर, काल जो कोण फोडूंक भोंवतालो, गरोवंक भोंवतालो, ताका खबर आहा कोण कोण पावलो. म्हाका दुबाव आहा. बरें, एक दोगूय तेवटेन पावोंक ना न्ही. Speaker sir, Rule 27 specifies. एक मिनिट. माननीय मुख्यमंत्री, तुमकां रुलींग सायडी कितले जाय? रुलींग सायडीक आमी म्हाका दिसता आमचे कितले जाणा 6-7 जाण. तुमी ठरया त्या प्रमाणे. तुम्ही 5 मिनिटां सांगा. तुम्ही 5 मिनटां ठरयत जाल्यार आमकां अर्दे 40 मिनिट्स. 40 मिनिट्स. अशें न्ही रे, एक डिवायड कर, 2 वरां कर, 1 वर कर. 40 मिनिट्स तुमकां. 40 मिनिट्स. हां, बरं. पूण हांगा नंबर आहा मरे, तांकां उलोवंक जाय. नवे आमदार आहा मरे. मिनिट मरे, 1 वर. 1 वर. फॉर 1 वर फॉर अपोजिशन. स्पीकर सर, तुम्ही केन्ना आज एक बस. तुम्ही सोपोवंक सोदता 7 वरांचेर. न्ही बस, हांव सोपोवपाक सोदता अशें म्हणें तुमकां. हांव कशें सत्ताधारीक आमी जर तांकां म्हणली जर जायत न्ही, 40 मिनटां. जर तांकां जर 5-5 मिनटां तांची कितली जातली? 1.5 वर जातली. म्हणून तांकां विचारता हांव पयलीं तांकां 40 मिनटां पुरो. तांकां क्युम्युलेटिव्हली 40 मिनटां पुरो. 40 मिनटां पुरो आसा. बरें, ऑपोजिशन सायडीक काँग्रेस. हां, स्पीकर सर, ऑपोजिशन युनायटेड ना. सगळ्यांक एक 8-8 मिनटां तरी दिवची म्हणटा. 8 मिनट. आमकां एज पर लिस्ट डिवायड करचे टायमींग. 2 वरां आमकां ऑपोजिशनाक दिवची, तातूंतले एज पर लिस्ट 4 कुडके कर तूं 15-15 मिनटां एज पर लिस्ट. एकूच जाता तें गणीत तितलेंच तें. 8 minutes. 3 जाण मूव केले 15 मिनटां कितले पडले तुका? कमी पडली. 8-8 मिनटां दिल्यार पुरो. 5-5 मिनट घेवची सगळ्यांनी. 5 मिनटां. हें उलोवपाकूच 5 मिनटां गेली आमची. सिनियर आसा असले कारण तुका एक 10 मिनटां दिवया. आतां 10 मिनटां जाली. वेस्ट केली. स्पीकर सर, हाजेरूच 10 मिनटां गेली. ते जाऊ दे. उलोवन तरी जावपाचें. तू सिनियर आसा, बाकी सगळं म्हणून एक 2-3 मिनटां चड दिवया. नाकात तें नाल्यार 2-2 मिनटां. स्पीकर सर, आमी 10 मिनटां मागपाक आसले, 8 मिनटां तरी दिवची. स्पीकर सर, 8 मिनटां पर मेंबर. पर मेंबर 8 मिनिट्स. विजय, कोची काँग्रेसची तुजी वेगळी आहा. हांव म्हणटा एज पर लिस्ट. तुमीच केल्ले लिस्ट न्ही. प्रत्येका 8 मिनटां न्ही. ना, प्रत्येकाक 8 मिनटां पूण एज पर लिस्ट. एज पर लिस्ट. कोण करता? मायकल 8 मिनटां म्हणून कितें तूं एक उलोवंक नाका मरे. तूं तुजे 8 मिनटां म्हाका दी. तशी दी. आमी नवे
काल काँग्रेस सगळी वयता म्हणून बोवाड जाल्लो आनी आज खुशाल जावन सगळे आसता हिंगा म्हणजे डेमोक्रेसीची हत्याचार आमी नव्यानी कितें करपाचें स्पिकर हांगा आनी यू आर एंटरटेनिंग सर दीस काल सगळे वचपा आशिल्ले आज आसपाचें न्हू हे हॉर्स ट्रेडिंग चलता फुल्लम चल्ला आनी सगळे आसता स्पिकर वॉट इज दीस आय डोंट नो स्पिकर सर. Yes. Ajibab Bhule. So as per rules, we are allowed actually on the governors are 3 days, but Honorable Minister has suspended under 306. So I request, we are all new MLAs, so we should be given opportunity to speak on it as per what we want. Some will speak for 5, some will speak for 3, some will speak. तुमचा टाइम अलॉट कोणाक राजबाब 2 वरां ऑपोजिशनाक दी जालें कोतकाबार 2 hours अजीत स्पीकर सर, आज ऑनरेबल राज्यपालाच्या भाशणाचेर ताचेर अभिवादन करपा खातीर हांव हांगा उबो आसा. ऑनरेबल राज्यपालान आमकां सरकाराची वाटचाल कशी आसची, फुडले 1 वर्साची वाटचाल कशी आसची हाचो एक अभ्यासपूर्वक ताणें सगळो आपलो लेखाजोखा म्हणटा तशें वाचला आनी तातूंत भितर खुबश्यो येवजण्यो ज्यो आज गोंय सरकारान घेतल्या ताजे विशयी ताणें अभिनंदनूय केलां. कोवीड काळार जें कामकाज जालां सरकारा कडल्यान ताची तोखणायूय ताणें केल्या आनी म्हाका दिसता खरें करूच आज जे सरकारान कोविडाच्या वेळार काम केलां, प्रत्येक मंत्र्यान जावं प्रत्येक आमदारान जावं सरकाराच्या ह्या कोविडाच्या वेळार आपापलो वांटो घालून खंय तरी हें आटोक्यान हाडपा खातीर नाल्यार आपापल्या क्षेत्रांत काम करपा खातीर खूब मेहनत घेतल्या आनी ती ताजी तोखणाय आज खंय तरी आमच्या ऑनरेबल राज्यपालान केल्या. ऑनरेबल राज्यपालानूय आत्मनिर्भर भारत आनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजण हाजेरूय खंय तरी आमकां शाबासकी दिल्या आनी खंय तरी बरें काम चल्लां आनी ह्या क्षेत्रांत जावं ते आत्मनिर्भर भारत जावं नाल्यार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजण जावं हे बऱ्या रितीन गोंयान रुजू जाल्या आनी ताचें काम बऱ्या रितीन चल्लां हें सगळ्याक दाखोवन दिल्या. ऑनरेबल राज्यपालान आमच्या मुखेलमंत्र्याचें स्वयंपूर्ण गोंय करपाची जें स्वप्न आसा ताचे खातीर तांचें अभिनंदन केलां आनी जी 2020 जी येवजण सुरू जाल्ली स्वयंपूर्ण गोंयाची ताजी खंय तरी वाटचाल आज बऱ्या रितीन जाता आनी प्रत्येक क्षेत्रांत म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर हो जो सरकार काम करता आनी प्रत्येक घटक म्हणजे बारीकांतलो बारीक घटका पर्यंत पावपाची जी सरकाराचो एक प्रण आसा तो खरें जाता आसतना नाल्यार साकार जाता आसतना राज्यपाल ताचें अभिवादन करता आसतना आमकां सगळ्यांक ताजी उमेद जाता. आज खंय तरी आमी आझादी का अमृत महोत्सवाच्या वर्सा आसा. गोंयाची तशीच तेन्नाच 60 वर्सां लिबरेशनाकूय जाता. त्या आझादी का अमृत महोत्सवान सरकारान विविध कार्यक्रम घेतले, विविध येवजणो मार्ग्याक लायल्यो, ताज्या खातीर ताणें अभिनंदन केलां. अश्यो खुबश्यो येवजण्यो ज्यो गोंय सरकारान मांडल्यो, जावं ती नशामुक्त गोवा जावं नाल्यार गोंय एक एक्सिडेंट फ्री स्टेट करपाची येवजण जावं, हे सगळ्या कडेन राज्यपालान बारकायेन लक्ष दिवन ताजेर खंय तरी आपले अभ्यासपूर्वक एक आमकां तोखणाय केल्या. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो राज्यपालान आपल्या भाशणान दिल्या. तातूंत एक म्हत्वाचो भाग म्हणटा तो एग्रीकल्चर. आज सरकार एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिता आनी खंय तरी प्रत्येक जो आज एग्रीकल्चरान भितर वचपाक सोदता नाजाल्यार ताका खंय तरी ताचो सपोर्ट जाय, तो पूर्णेपूर्ण सपोर्ट दिवपाचो आज सरकाराचो प्रयत्न आसा. ताका खंय तरी तांणी ताची तोखणाय केल्या. आज खंय तरी फीश करी रायस आमी आमचें स्टेपल फूड म्हणटात आनी ज्या वेळार कोवीड पॅन्डेमीक जालें जाल्यार नाजाल्यार तावते हें जालें तेन्ना खूब कडेन आमचे फिशींग एक्टिविटीज थांबल्यो. खूब कडेन वादळी वातावरण आशिल्ल्या कारणान खूब जाणांक त्रास जालो. पूण तातूंतसूनय बी एक 26 फिशरमॅनांक एक 75 लाख रुपया कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें जें काम सरकारान केलां ताची खरीच तांणी तोखणाय केल्या
आनी खरेंच म्हाका दिसता कोविडाच्या वेळार जेन्ना खंयच येणावळ नाशिल्ली, सगळ्या कडेन मार्ग बंद आशिल्ले, तेन्ना सरकारान खरेंच बरें काम केलां. आनी म्हाका दिसता हाजें श्रेय सगळे मुखेलमंत्री आनी ताजे सगळे कॅबिनेट वांगडी आनी सगळ्यांक वता. अश्यो खुबश्यो येवजण्यो आसा ज्यो ह्या काळान ताणें मांडल्या आनी ताणें खंय तरी सरकाराचे कामकाजाचेर तोखणाय करता आसतना आपलें भाशण दिलां. सर, स्पिकर सर, उलयन खूब दिसता, पूण सगळ्यांक टायम मेळचो म्हणून रिस्ट्रिक्ट करता आसतना म्हाका लास्ट एकूच सांगन दिसता की जेन्ना कोविड-19 जालें तेन्ना सगळ्यांक जे एक्सपायर्ड जाल्या तांकां 2 लाख रुपया दिवपाचें सरकारान येवजण केली. आनी ताज्या अंतर्गत म्हाका दिसता खुबश्या जाणांक सोशल वेलफेअरा कडल्यान मे बी ताजो एक्झॅक्ट डिटेल मेळटलो, पूण खुबश्या जाणांक 2 लाख रुपया दिवपाची जी येवजण सरकारान केली तातूंत भितर खुबशे जे एक्सपायर जाले तांचे फॅमिली मेंबर्सांक खंय तरी एक बारीकसो आदार जालो आनी ताच्या खातीर तांणी तोखणाय केल्या. म्हाका अशें सांगन दिसता की आज गव्हर्नरान, ऑनरेबल गव्हर्नरान जें भाशण दिलां तें खरोखरच तोखणाय जावपा, कित्याक ताणें पूर्ण अभ्यास करून म्हणजे गोंय राज्याची वाटचाल कशी आसा आनी फुडली वाटचाल कशी जावची हें ताणें आमकां नामूद करून दिलां. आनी ताच्या खातीर हांव गव्हर्नराचें अभिनंदन करतां आनी तांचे आभार प्रदर्शन करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. उल्हास. सर, गव्हर्नराच्या भाशणाचेर हांव अभिनंदन करपाक उबो रावला. ह्या आमच्या सरकारान अशे खुबश्यो येवजण्यो केल्यो, तितले अशे प्रामुख्यान सांगपाचें म्हटल्यार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अंतर्गत जेन्ना कोवीड जालें तेन्ना देशभर हाहाकार जालो. तशें आमच्या गोंयांत सुद्दां सगळे वेव्हार ठप्प जाल्ले. त्या टायमाचेर लोकांक पयसो आसा म्हटल्यार कांय मेळना अशे तरेचो एक वातावरण तयार जालें. तेन्ना माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन प्रत्येक घटकाक कोणूय उपाशी उरचो न्ही ह्या खातीर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ही सुरू केली आनी त्या टायमार ती खूब उपेगा पडली. कारण पयशे आसा पूण वस्तू मेळना आसलेल्यो. त्या टायमार फेर प्रायस शॉपान सिवील सप्लाय मार्फत प्रत्येक कुटुंबाक 5 किल तांदूळ हे फ्री मेळचे ह्या खातीर आमच्या ह्या गोंयकारांक आमकां मेळ्ळे. आनी त्या खातीर जवळ जवळ आमच्या गोंयांत जवळ जवळ अशे 5 लाखच्या मायस लोकांक हेजो फायदो जालो आनी देशभर 80 करोड लोकांक हेजो फायदो जालो. आनी ही स्कीम जवळ जवळ 2 वर्सां जाली चालू आसा आनी आजुनूय चालू आसा. ह्यामुळे सामान्यांतलो सामान्य मनीस कोणूच उपाशी पडना ना. ह्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें तशेंच केंद्र सरकाराचें हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे आमच्या त्या टायमाचेर कोविडा टायमाचेर खुबशे लोकांक मरण आयलें आनी ह्या खातीर केंद्र सरकारान हें वॅक्सीन तयार केलें आनी हें वॅक्सीन हें फ्री दिवपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता बाकीच्या स्टेटींनी, बाकीच्या देशांनी हें वॅक्सीन आसलेलें तें पयशे दिवन दिवचें पडटालें, पूण आमच्या मोदी सरकारान हें वॅक्सीन हें फ्री दिवचें, दोनूय डोस हे फ्री दिवचे ह्या खातीर प्रयत्न केलो. आनी आमच्या गोंयांत जवळ जवळ 12,66,000 लोकांनी हेजो फायदो घेतलो. हें करीत आसतना आमच्या हेल्थ सेंटरान हेल्थाच्या वरियर्सांनी सगळ्यांनी बरें काम केलें. आपलो जीव धोक्यान घालून सुद्दां लोकांची सेवा करपाचो प्रयत्न केलो. त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें आनी केंद्र सरकाराचें अभिनंदन करता. तशेंच आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या कल्पनेसून जी एक कल्पना आयली की सरकारच्यो स्किमी आसता त्यो प्रत्येक नागरिकाक मेळच्यो ह्या खातीर तेणी एक स्वयंपूर्ण मित्र ही संकल्पना तयार केली. आनी सरकाराचो जो अधिकारी आसता तो पंचायतीन वचून शेनवारचो बसचो. एक्चुली त्या दीस शेनवार दीस सुटी आसता, पूण सरकाराचो ऑफिसर त्या दीस वचून त्या पंचायतीन बसून ह्यो ज्यो गोवोरमेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो सामान्य मनशा पर्यंत पावना. स्किमी खबर आसता पूण लोकांक खबर आसना. ह्यो स्किमी सेंट्रलाच्यो स्किमी जावं गोंयच्यो स्किमी कितल्योश्योच स्किमी आहा, त्याचो सामान्यच्या गरीब लोकांक हाचो फायदो मेळपा खातीर हो गोवोरमेंटाचो ऑफिसर
त्या दिसा पंचायतीन बसोन म्युन्सिपालिटीन बसोन ह्यो स्किमी लोकांक सांगता आनी ताजो गोंयभर ताजो फायदो जाल्ले कडेन आसा. लोकांक स्किमी बाबतींत जागृताय जाल्ली कडेन आसा. त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता की ही स्कीम आहा स्वयंपूर्ण मित्र ही परतून फुडें वचची आनी फुडें चालू उरची, जेणे करून जे कोण लोकांक ही स्किमी खबर ना तांकां परतून हे कळपाचो प्रयत्न जावचो. आनी हे स्किमी करीत आसतना खुबदां आमी पळयलां की पंचायतीच्या लेवलाचेर ते ऑफिसर येवन बसता, पूण पंचायतीच्या मेंबरांनी जागृताय करपा जाय की आपल्या वाड्यावयलो अशे लोक आसा तांकां आयडेंटिफाय करून ती तेंची स्कीम ह्यो फायदो जावपा खातीर प्रयत्न जावपा जाय. आमच्या गोंयांत 60th लिबरेशन दिसा निमतान आमच्या केंद्र सरकारान आमकां सरकाराक 300 करोड रुपयाचो दिवपाचो प्रयत्न केलो. ह्या निमतान खुबशीं कामां ही आमची जावपाक शकली. आमच्या मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक पंचायतीक थोडो ना थोडो हातभार लावपा खातीर मदत केली आनी त्या निमतान पंचायतींनी खुबशे कामां ह्या निधी मार्फत आमच्या केल्ले कडेन आसा. तशेंच आमच्या सरकारान पोल्युशन फ्री जावच्या खातीर गोंय ग्रीन जावपा खातीर 50 इलेक्ट्रीक बसीस ह्यो कदंबाक दिल्ले कडेन आसा आनी ह्या निमतान ताजो खूब फायदो जाल्ले कडेन आसा. आनी फुडल्या येणाऱ्या काळान जवळ 100 अश्यो इलेक्ट्रीक बसीस आनी मेळपाच्यो आसा आनी त्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी तशेंच आमचे पणजी स्मार्ट सिटी अंडर आमकां आनी 48 इलेक्ट्रीक बसीस मेळपाच्यो आहा कदंबाक. त्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी कदंबा महामंडळाक हे खुबशे अशे बशीची गरज आसा, ती खंय तरी ही थोडीशी बशी मेळोन हेजो सामान्य लोकांक तेजो फायदो जावपाचो आसा. कारण हे कदंबा महामंडळ हे सामान्यच्या लोकां खातीर चलता. हो जो कदंबा हे लॉसान चलता, तरी आसतना आमचो सरकार आपलें अनुदान दिवन ह्यो कदंबा बशी कदंबा कॉर्पोरेशन चलयता आनी सरकाराचे संपूर्ण पाठबळान हे कदंबा बस आमच्यो सामान्य लोकांक सेवा दिवपाचो आनी रिमोट एरिया अशा एरियेन आमच्यो कदंबा बशी चलता. आनी खुबशे जी बशींची गरज आहा आमच्या ह्या हावसांतले सगळे आमदार हे कदंबा बशी आपल्या मतदारसंघान जावपाचे खातीर प्रयत्न करता. ह्या खातीर सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आहा की फुडें येणाऱ्या काळान आनी बशी सुद्दां आमकां ग्रांट्स करून दिवचे अशें मागता. आनी आयच्या ह्या गव्हर्नराच्या भाशणाचेर हांव अभिनंदन करून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करता. गणेश गांवकर. स्पीकर सर, हांव महामहीम राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या अभिनंदन ठरावाचेर उलोवपाक उबो रावला. महामहीम राज्यपालान जे भाशण दिलें ह्या सभागृहांत 29 तारखेक मार्चाचे, तितून 76 मुद्दे उपस्थित केल्या आनी ह्या 76 मुद्द्या भितर सरकाराच्या कामगिरीचेर उल्लेख करून सरकाराचें अभिनंदन केलां. पर्टिक्युलरली हांव एक गोश्ट मुद्दाम करून सांगतलो की आमचे माननीय सदस्य बाकीचे उलयल्या ते सोडून की जेन्ना कोविडाचो टायम आसलेलो पॅन्डेमिकाचो तेन्ना वॅक्सिनेशन दिवपाक सरकारान भरपूर प्रयत्न केल्या आनी ते करता आसतना जे फ्रंट वॉरियर्स आसलेले आनी पब्लीक ह्या दोगांनी मेळून व्हॅल्युएबल कोऑपरेशन केलां. त्या खातीर हो ड्रायव्ह सक्सेसफूल जावपाक खुबशी मदत जाली. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना राज्यपालान ह्या मुद्द्याचो प्रामुख्यान उल्लेख केल्लो आसा. त्या खातीर आमी राज्यपालाचेंय अभिनंदन करपा जाय. दुसरी गोश्ट जी आसा ती राज्यपालान एक खास ह्या अभिभाशणान नोंद केल्ली आसा ती फायनान्स डिपार्टमेंटान ट्रेड रिसिवेबल डिस्काउंटींग सिस्टम चालू केली म्हणून गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार ही अत्यंत गरजेची गजाल आसलेली आनी ती सरकारान केल्ले बद्दल सरकाराचें अभिनंदन करपाक सरकार पात्र आसा. फुडें जर गेले जायत आमी जाल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना सादारण 122 लोकांक बेनिफिशरीक इकनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान अर्थ सहाय केल्लें आसा. अश्यो पुष्कळश्यो गोश्टी करता आसतना फायनान्साचेर एक गजाल हांव मुद्दाम करून उलयतलो की थोडोसो मायनींग स्टार्ट करपाक सरकाराक उशीर जाल्लो आसा.
पूण मायनींग जर चालू केलें जायत जाल्यार मायनिंगांतल्यान जो रेवेन्यू येतलो तो स्टेटीची फायनान्सीस बरे भशेन चलोवपाक हेल्प जातली. म्हजी विनंती आहा मुख्यमंत्र्याक की ह्या गोश्टीचेर प्रामुख्यान लक्ष दिवचें आनी म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्री ह्या गोश्टीचेर लक्ष दितले आनी तितल्यान जो कितें हेल्प जावपाक जाय सरकाराक तोवूय जातलो. फुडें वचून उलयतले जाल्यार आमचे कडेन दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना जी पळय आसा तेजेरूय सरकारान भरपूर कन्सिडरेशन करून जे कोणाक मेडिकल हेल्प जाय ते मेळोवन दिवपाक खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी मेळोवन दिल्ले आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीन सरकारान सुपर स्पेशलिटी जे कोर्स आसा ते कॉमेन्स करपाक परमिशन दिल्लें आसा. ह्या खातीरय सरकाराचें प्रामुख्यान अभिनंदन करप योग्य ठरतलें ह्या सभागृहांत. सांगपाचें म्हळ्यार आनी एक विशय जो पळय आसा तो जे पळय गरीब लोक आसा जावं कोणाक जे पळय आमचे लिगल एड जायी ह्या गोश्टीक लागून सरकारान लोकांक लागून MOU केल्ले आसा, सायन केल्ले आसा. VM साळगांवकर लॉ कॉलेज, गोविंद रामनाथ कारे लॉ कॉलेज हांचे कडेन तो एक बरो उपक्रम आसा जो कॉमन मनशाक लिगल हेल्प घेवपाक बरें जातलें. सरकाराचे अशे सगळे जे उपक्रम आसा ते कॉमन मनशाच्या भल्याचे आनी कॉमन मनशाक हेल्प करपी आसात. त्या खातीर महामहिम राज्यपालान सरकाराचे मुक्त कंठान अभिनंदन केल्लें आसा, प्रशंसा केल्ली आसा. हांव ह्या अभिभाशणाच्या ठरावाचेर उलयता आसतना एकूच गजाल सांगात की जशें मुख्यमंत्र्याचें ब्रीद वाक्य आसा की भिवपाची गरज ना, त्या खातीर मुख्यमंत्र्याचेंय अभिनंदन करपाची गरज आसा. इतलेंच म्हणून ह्या विशयाचेर हांव म्हाजें भाशण थांबयतां. धन्यवाद. मिस्टर संकल्प आमोणकर, दिलाय लोगो. Motion of thanks to the Honorable Governor moved by our colleagues from the ruling benches. First, when it comes to health department, the rate of death, the number of deaths in Goa during the second wave was around 1,800, sir. All figure zaun asa. So the first wave, the second wave is already, we had a big time experience, what loss and where we failed. The Honorable Governor did not mention anything about our failures due to lack of oxygen, lack of ventilators, lack of beds. How we know our Goans ran from pillar to post during the second wave. I hope the government now is well equipped with the number of cylinders for this oxygen supply, ventilators and the beds. Secondly, regarding the home department, sir, traffic coastal beltan मातशें येवन कोणाकूय धाडून ते ट्रॅफिक पुलीस कितले आमच्या ट्युरिस्टांक वाजयतात ते पळोवंक जाय. एवरी हाफ अ किलोमिटर दे आर देर. आमी म्हणटात दिस इज द आफ्टर मायनिंग टुरिजम is a economic backbone. Every half a kilometer they are there and finding only the tourists. Tourists हांगा गोंया येवन बरे विचार, they should take good experience from here, from Goa. But it's horrible state of affairs when it comes to this traffic police chalaning the tourists. Sir, availability of drugs in the coastal belt has reached alarming proportions and the police have no clue. Please look into it. Regarding fisheries, sir, एजे नोंद घेवची की LED फिशिंग अजूनही कितले मोठ्या प्रमाणात चालू हा आणि जे LED फिशिंग चालू हा ते लायटीन ते आमचे बारीक मरीन लाईफ काबार करता.
बाबा आमच्या कलिगान आतांच सांगला आमचो फीश करी रायस थोड्या तेंपान आमकां नुस्तें म्हणटा तें आमकां सारकें मेळचें ना इफ वी गो ऑन किलिंग स्मॉल फिशीस मरीन लायफ प्लीज लूक इन टू द LED fishing which is going on. Regarding the education department, sir, आमकां कळोन येयला की प्रायमरी स्कूल्स आहा जे प्रॉपर्टीज आहा थंयसर टावर घालपाचे योजना आसा म्हणून आमच्या अंजुना गांवान हे टावर इन्स्टॉल करपाक येयल्ले लोकलांनी तांकां धांवडून घातले. प्लीज लूक प्रायमरी इस्कॉलाच्या प्रॉपर्टीन तरी ते टावर वी नो अबाउट द नेटवर्क प्रॉब्लम बट हे प्रायमरी इस्कॉलांनी चड धाकटी भुरगीं आसतात सो प्लीज सी दॅट this is not done. The towers are not installed in the primary schools. The unemployment is at all-time high. Regarding inflation, inflation also is all-time high. Look at the rate at which we get our LPG cylinders. 1000च्या वयर पावल्लो हा. Petrol, diesel, skyrocketing prices. Regarding our Dayanand social security schemes, Griha Aadhar schemes, Ladli Lakshmi schemes, म्हयन्याचे म्हयने जाले आनी वर्साचे वर्सां जाली लोकांक अजूनही ते तेंचे मंथली डोल्स मेळोंक ना. हे गरीब लोक रावतात आपल्या केन्ना गृह आधार मेळटले केन्ना ते दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम मेळटले अजूनही मेळोंक ना सर. रिगार्डिंग sand mining, I think the government has to make proper law to see that there is balanced and equitable legal sand mining करचें ना जाल्यार हे TCPन construction करपाक permission दिवची न्हू. Everything goes on in black otherwise. Please do some balanced sand mining act. Regarding women empowerment, आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नरान हे मेन्शन केल्लें आहा. वुमन एम्पावरमेंट सारकें म्हटलेलें तें आमचे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केल्लें जेन्ना तेणें 33% मिनिमम 33% आमच्या पंचायत राजान दिल्ले. ह्या आमच्या असेंब्ली हॉलान वी कॅनॉट सी एनीथिंग लायक दीस. सो आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM and the ruling benches to pass this amendment to have this reservation for women in the assembly. Regarding our taxi issues, पहिले आमच्या मिनिस्टरान कॅब एग्रिगेटर एक हाडलो आतां आनी 2 कॅब एग्रिगेटर हाडपाचे योजना आहा. दिस इज व्हेरी अनफेअर टू आवर लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर्स. लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर्स मिटर घालून यूज करिना जाल्यार तांकां फायन करची पूण आनी हाडून ते कॅब एग्रिगेटर हाडून ते लोकल आमचे टॅक्सी बिझनस हॅम्पर करचे न्हू. रिगार्डिंग स्वयंपूर्ण मित्र, आय वॉज अ सरपंच बिफोर आय कूड बिकम अ MLA. सर स्वयंपूर्ण मित्र बरी योजना येतात पंचायतीन आपले सगळे स्किमी सांगतात बट Honorable CM should see how many people are attending to it. 4-5 लोक आणि तेका तो स्वयंपूर्ण तो बावडो येता आणि स्किमी सांगून वयता. हे घेवपाची गरज आहा की कितले लोक अटेंड जाले ते. सो द बेटर सोल्युशन फॉर दीस आय वूड से स्वयंपूर्ण मित्रा कडेन सगळे तुमची स्किमी आहा तितल्यो प्रिंट करून दिवचे, एक बुकलेट करचे आणि घरांनी वाटपाचे. दॅट्स वॉट आय हॅव डन इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी सर. Regarding PWD roads, उलयता तितले कमी आमच्या अंजुना गांवान येवन पळोवचें सर. इट इज ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन पूण आमचे सगळे ट्युरिस्ट ते होणक्यान आनी हड्ड्यांनी पडोन एक्सिडंट जातात. प्लीज आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू आवर ऑनरेबल मिनिस्टर. ही हॅज टोल्ड द कॉन्ट्रॅक्टर टू डू द फिलिंग म्हळ्यार ते लोबराचे फिलिंग जावन ते लोबरां पावसान भायर हे करतात. सो आय वूड रिक्वेस्ट दॅट न्यू मशीन वीच इज कम फॉर द मिनिस्टर टू पुट इन अंजुना आमचे ट्युरिस्ट हे बॅड मेमरीज घेवन वचपाचे न्हू गोंया साकून.
Regarding water supply, very bad state of water supply. We get in Shivoli constituency, sir, alternate days. Ata rain is everywhere. Asunara plant, कितें तरी problem जाला. 10 दीस उदक ना. आमच्या आख्या शापोरा, वेल्ला काणका. This is the stark reality. Electricity म्हणटू सदांच आपालिपा येता वयता. But Honorable Minister will look into it, I'm sure. So, and the one more important thing regarding the labor rate. ह्या आमच्या कन्स्ट्रक्शनाक आमी जे लेबर व्हरतात तेंची रेट फायनलायज करपाची गरज आसा. फाल्यांच आमी टिट्यार जेन्ना वयतात लेबर मागपाक तेंचे रेट तोंडाक येता ते रेटी सांगतात. कोण म्हणटा 1000, कोण म्हणटा 1500. कन्स्ट्रक्शन करपाचे लोकांनी कशें. दॅट हॅज टू बी रेग्युलेटेड, सर. And thank you very much, sir. Yes. Shri Alex Sigara. I rise to oppose the Governor's address to this House and support the amendments as suggested by my colleagues. Speaker, sir, Goa is privileged to have an eminent personality as its governor in Shri Pillai. I'm sure when he gets up in the morning, he must be not sure what is going to hit him during the day. Because when he came to this house, he kept referring to my government, my government, my government. And as his position demands, it is his duty to keep saying my government. But having interacted with the gentleman, I'm sure deep down, he himself would be disturbed just as we are. And to mention a few issues. Number one, Speaker, sir, this government has had to face a fiasco when it came to the Zilla elections. They kept promising elections, and ultimately, they suddenly preponed the elections. Whether it was a deliberate attempt to misguide the voters, misguide the candidates, I'm not too sure. But the last slap this government got was in the to-be-held Panchayat elections. The government first said that due to the OBC reservations, they need time. Then the government took a stand to say that due to monsoons, they could not hold the elections. And then suddenly, Speaker, sir, the poor governor summons the House, and the government says, due to the assembly, we cannot hold the elections. It had to be the High Court and the Supreme Court to direct this government to hold the elections in the monsoon period, which is normally not really held. Speaker, sir, Goa is known to be a touristic state. The Honorable Minister for Tourism has expressed his intentions to attract good quality tourists. But Speaker, sir, I'm sure when he's entering Panjim, he must have seen that, to just give one example, that near the Kadamba bus stand, you find so many touts who, as soon as they see an outside vehicle, they attract their attention, stop the vehicle, and these touts, as I call them, lead these innocent tourists to stray places. Goa has recently had incidents where tourists have been kidnapped, held to ransom, money extracted from them. This never happened before, Speaker, sir. Goa is known as a touristic spot, and I therefore believe it is the responsibility of this government to ensure that these type of incidents don't happen. Today, Speaker, sir, coming to the police department, a very important department. We've had so many cases of rape, murder, so many such cases. I agree, the government cannot provide a policeman behind each citizen. But policing system has to improve.
whilst demanding them a better system from them, I think one of the important things will be quality of personnel that are being employed by this government. For example, recently I read somewhere that the government is taking action because they have found corruption or they have found irregularities in selection of police sub-inspectors. Speaker, sir, talking on that, I also believe this government has to be more sensitive to the needs of the policemen. I'll just give you one example. Maina Kurtori police station, which happens to be by the side of near my house. It is a sad sight to see that those poor constables are seated, because it is so small, the constables are seated in the corridor. And these days during the rainwater is going in and they have to still sit under those conditions and work. I think the government should be more humane to them. Speaker, sir, my colleague was talking about shortage of water. I have villages in my constituency that for 5, 6, 7 days, like villages of Betalbati, Utorda, Majorda, Kalata, they had no water. And what was the excuse given by the engineers? That the pressure coming into the area was not sufficient for water to reach all these places. The government has to be sensitive. Gone are the days, Speaker, sir, where people used to depend on their wells. We have all got used to that tap water, and therefore I believe a solution should be found. Speaker, sir, I have the privilege of being the MLA of Nuveng constituency. Unfortunately, for reasons best known to the Revenue Department and, to the Waste Management Department, I think it's called, but the minister is the same. They have identified a site at Verna Industrial Estate to set up a garbage treatment plant. Speaker, sir, believe me, the department is talking of 1 lakh square meters on paper. But the truth is this department has just 50,000 square meters of land in their possession. 50,000 is, I think if I may say, they are dreaming of. Speaker, sir, this site is at Verna. This site is also supposed to be part of the flight or the, as you call, the funnel area for landing and takeoff of aircrafts. Speaker, sir, Goa has had incidents in the past of bird hit incidents affecting flights. Speaker, sir, Goa is supposed to be an international touristic site and Goa is supposed to be privileged with an international airport. Has this government considered the risks that are being called for? No, Speaker, sir. This government has gone and called for an environment impact assessment report. Speaker, sir, this is the first time I'm hearing that the experts have delivered to the government a draft environment impact assessment report. I repeat, draft report. It is sought that a report be given by them. What is the purpose of submitting to the government a draft impact assessment report? Is it for the government to do the corrections? Their job was to do an impact assessment report and give it to the government and not give a draft report for the government to approve. Speaker, sir, this is wrong. And that is why I believe even that report has been manipulated, Speaker, sir. Speaker, sir, further, the site selected is surrounded with a lot of habitation. Speaker, sir, we have before our eyes what has happened at Sonslo. We have before our eyes what has happened at Marmagaon Headland. And Speaker, sir, virgin areas, are you trying to destroy them? Speaker, sir, this site is surrounded by minimum 32 springs. And here we are selecting this site. The water from there will go down to the groundwater, pollute the groundwater, and therefore you are forcing people again to depend on your municipal water and not use water from the wells. Speaker, sir, we have seen in Margaon, we have seen in these other areas, the leachate flowing down into the surrounding areas. Are we out to destroy our environment is my question to this government. I don't know, Speaker, sir, how this government is so insensitive
And I again repeat, they should order a fresh impact assessment report once they have India possession 100,000 square meters and not with just 50,000 square meters. Speaker, sir, through this constituency, we have the 3 linear projects issue. I will talk primarily on double tracking. I will talk primarily on coal transportation. Speaker, sir, if and when you have the time, I would deem it a privilege if you come along with me and see for yourself the conditions under which these people are living today with just a single track. Imagine their plight once it is double track. Speaker, sir, see the coal pollution. The government may claim many things. The transporters may claim many things. But the fact remains with this singular line as of today, you go to the site and see the amount of coal dust, see the amount of coal that is lying along the tracks. I therefore, in all humility, request this government reconsider the projects, listen to the voice of the people, and let us come out with a solution to satisfy them. Yes, okay. Where is appeal? Last 2 points. I'll finish in 2 minutes. Speaker, sir, I happen to be an inheritor of an old house in the village of Raya. It is most surprising and shocking to tell you that this house has been declared part of private forest. Speaker, sir, I believe that this department has sat with Google, the Google Maps. They've seen greenery, not bothered to check what is what, but sitting in the office in Panjim, they've just identified. And very intelligent people, Speaker, sir, because they have not identified that particular subdivision. But what do they say? Survey number 151, in brackets, part. I believe the time has come when the government should come out clean on this, remove these areas if they are not private forests, make a study and reduce problems of the public. And the last, Speaker, sir, this government has announced so many schemes. At times I wonder whether they have a human heart, which if you go by the scheme, they definitely want to project. But today there are families, Speaker, sir, there are ladies, Speaker, sir, there are widows, there are children who are eligible for the monthly amounts government has sanctioned. But in my constituency, people for the last 6, 8, 9 months have not received a naya paise. Therefore, I request the Minister for Social Welfare to immediately ensure, we have Mr. Faldesai, a very dynamic person otherwise, but immediately ensure that this money is distributed to the beneficiaries. Yes. Thank you, Speaker. Yes, okay. Srimati Divya Rani. I stand up to speak in favor of the address of the Honorable Governor of Goa and support the address made by the Honorable Governor. I would like to appreciate all the work done by the government, headed by the Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Several initiatives and road infrastructure that we see in Goa today has been started by our government, by our central leaders, by Shri Narendra Modi ji, and all the roads, all the bridges, all the major thousands of crores of infrastructure we see today in Goa is thanks to our central leadership. And the road work, the road infrastructure, that's a major, it's a backbone of any state for development. A tourist state like Goa, if we need development, we can't just have the opposition opposing every move by the government every time. So if we don't have this infrastructure, if we don't have these roads, we don't have the tourists coming into Goa. So we see all, and if we want more high-end tourists coming into Goa, we need all this infrastructure in Goa today. And that has happened. This is a reality today because of the vision of Shri Modi ji, Shri Gadkari ji, who is the Union Minister for Highways and Roads. And this has happened because of them and our Honorable Chief Minister, Sawant ji. And we see, so we have to appreciate
this infrastructure that has happened here today, all the initiatives, all the schemes started by our government, which has reached every grassroots level, every household. I think every woman today, whether the Grah Aadhar scheme, whether the Swavlamban scheme, whether the scheme for the widows, all the schemes has reached every household, and we see this happening for the last so many years since the BJP has taken over. Our government has promised free cylinders, and that's going to happen. That's going to be a reality soon. For tourism, to take this forward, to take this state forward, our tourism, because as it is because of the stoppage of mining, income has stopped. Tourism is the next backbone, and to take this forward, we need this infrastructure. And as we fly down into Goa, when we see the infrastructure in Goa, you see how many thousands of crores of rupees have been spent on a small state like Goa by the central government. And this is really to be appreciated, because if this had not happened, we wouldn't have all the bridges and all the best infrastructure I think we see that has happened in the last 8 years, thanks to our Prime Minister Modi ji and our Honorable CM Sawant ji. There are a lot of issues which the governor had spoken about, but I wouldn't want to go into details about that. I just want to speak a little about women empowerment. I just want to speak on women empowerment. It's very important that we have a specific scheme to empower women, especially in rural areas, because my constituency is a rural area. So I would like to speak on that. Especially, I would request the government that the government starts a scheme for the ladies, especially at least for a year, where you give 0% interest for them to start a business of their own, whether it is mushroom cultivation, kunbi saris. So all this kind of business which our ladies self-help groups can start, agarbatti making, which is very popular in the rural areas. All these schemes, if the government can start giving them a 0% interest loan, all these activities can be promoted in our rural areas especially. So, I would request, like under a mentorship of a particular officer, a cluster can be created for especially kunbi saris or activities like mushroom cultivation to empower women. We have to work as a teamwork, and with the government, we have to ensure that we create a market for this and give a market to our ladies. Again, I would like to appeal to the Chief Minister and also to Honorable Industries Minister to consider Sattari Taluka as a cluster, especially for mushroom cultivation, kunbi saris, and agarbatti making, and such activities for our self-help groups and for our ladies. In addition, I would also like to mention that I think recruitment of women in our police force should increase, and we have to give them all the support possible and see that more women are employed in the police force. We see I think our government under the leadership of Modi ji is the only government where we see quite a bit of equal representation of women in the armed forces, and we haven't seen this before happening. So I want to congratulate our government and the union government for doing this and bringing, we always talk about equality, but we see that happening now. We see representation for women in different spheres, different sectors of society increasing, and the reality of 33% reservation for women also will be a reality very soon. So I just want to congratulate Honorable Chief Minister again on his vision for Atmanirbhar Bharat Swayambhur Goa, and want to thank Speaker sir for allowing me to speak today. Thank you. Yes. Shelton DeCosta. Speaker sir, I wish to give amendments to the motion
of thanks of the governor delivered on 29th March 2022, but regret that there is no mention about. First thing what I want to mention is, Speaker sir, the government has failed to provide time-bound services in almost all the government departments and the absence of accountability. Speaker sir, की जाता आमी सरकाराचेर कायद घातात जायत्यो वस्तू मुखार हाडटा करपा जाय म्हणटात, बट अकाउंटेबिलिटी काय आसना. ही हार्डशिप्स आमगेल्या बारीक समाजाच्या लोकांक आनी जेन्ना आमच्या असल्या केपेंच्या मतदारसंघात लोकांक जेन्ना पयस पयसून मोरपिल्ला बारशेंसून केपें येवपा पडटा, एटलिस्ट एक 2 बसो चेंज करून येवपा पडटा आनी एक सर्टिफिकेट घेवचो जाल्यार एटलिस्ट 3-4 पडटाय. सो ही अकाउंटेबिलिटी आनी ऑफिसरां अकाउंटेबल करपाक एक तरी सरकारान हेजेर विचार करचो. दुसरी वस्त स्पीकर सर हांव नोंदर हाडपाक सोदतां की OBC रिजर्वेशनाचेर सातांत ऑलमोस्ट 2 फावटी सरकारान पंचायत इलेक्शन्स पोस्टपोन केली. हायकोर्टान सांगलें, सुप्रीम कोर्टाक गेल्यान आमकां करपा लागलें. आतां पोत्तून एक अजून विचार आसा, इलेक्शन तरी डिक्लेअर केली 10 तारखेर ऑगस्टाच्या, अजून OBC रिजर्वेशनाच्या आज पासून क्लियर कितें ना. सो सरकारान असली हे गोश्ट जावच्यो न्हू पोत्तून आनी हेजेर विचार करचो, एक मुगेलो प्रश्न आहा. तिसरी वस्त स्पीकर सांगचें म्हळ्यार मायनिंगाचे इश्यूज आसा आनी कितलीं वर्सां जाल्यार आतां आमी मायनींग म्हणून उलयत आसा. सो मायनिंगाचें एक केन्ना रिज्यूम जातलें आनी कशें जावपाचें. वी आर इन फेवर ऑफ लिगल एंड एक सस्टेनेबल मायनींग. सो हेजेरय सरकारान विचार करचो. स्पीकर सर, तिसरी वस्त म्हळ्यार आमगेले टायमली आमगेले जे गव्हर्मेंट स्किम्स आसा आमगेले बायलांक, सिनियर सिटीजनांक, एश कितें जाता की थोड्योशो फामिलो आनी थोडे लोक जे आसा 1000-1500 म्हळ्यार ते 2000चेरय डिपेंडंट आसता. बाबा केन्ना 2000 मेळटले आनी आमगेलो कितें तरी दीस वयतलो. सो एटलिस्ट आमगेल्या आमदारान हेजेर विचार करून हांकां ह्यो स्किम्यो लास्ट 5-6 मंथ्स आमगेल्या लोकांक अजून 2,500-2000 मेळ्ळा. आनी आमगेलें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसां पोतपोटून पार्टी घालतात आनी अजून तें जालां. म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगिल्लें लास्ट मंथ तें रिलीज करतलें म्हण, बट आज पासून आमगेले हे लोकांक मेळना. स्पीकर सर, स्मार्ट क्लासरूम फॉर स्टुडंट्स जेन्ना आमगेल्या गव्हर्नरान सांगलें, हांव नोंदेर हाडूंक सोदतां की आमगेले केपेंच्या मतदारसंघान बारशें, मोरपिल्ला, खोला, पयर एक आमगेली खोला आंगणवाडी सकयल पडली आनी टायम बरो आसा की एका भुरगें गेलें 2:30 ते आखो रूफ सकयल येयलो. तुमगेलो चोयलो आसतलें, पेपराचेर येयलां. जेन्ना स्मार्ट क्लासरुमाचें आमी उलयताय, जेन्ना बेजीक तरी समज जाल्यार आमगे भुरग्यांक आमी एक बांक, बेंचीस आनी टेबल दिवपाक शकनाय जाल्यार म्हाका दिसना सरकारान स्मार्ट क्लासरुमाचेर हेजेर उलोवपा हें बरें लागना, हें तत्वां बसना. पयलीं बेजीक भुरग्यांक आमगेलें वस्तू पयलीं तुमी प्रोवायड कराय, मागीर स्मार्ट क्लासरुमाचेर उलय. हें आमकां भुरग्यांक तरी समज तरी शिकोवपाचें आनी आमगे ST भुरग्यांक मुळावें तांकां एक बालवाडी, आंगणवाडी, आमगेले मोरपिल्ला म्हणटा समज स्लॅब देंवताय. स्पीकर सर, स्लॅब रियलिटी स्लॅबा लोड गेलान दवरलोय म्हळ्यार ते अजून कोलॅप्स जाता, बट कोण तेजेर विचार करना. स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार क्रायम अगेन्स्ट वुमन आमगेलो गव्हर्नर उलयला हेजेर, बट फाटले थोडेशे तेंपाक आमगे केप्यां मतदारसंघात बायलांचेर अत्याचार आनी जायत जाला आनी ओवरऑल गोंयांत. सो हेजेरय सरकारान दखल घेवचें. दुसरी वस्त म्हळ्यार 10,000 जॉब आमगेल्या सरकारान सांगलां दिल्याय म्हणून आमकां. म्हाका दाखोवचें सरकारान 10,000 जॉब प्रॉमीस केल्ले ते खंय पावले ते. आमगे केपेंच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता लास्ट 15 years वो 20 वर्सांक म्हाका दिसता 1000 जॉब लयत मेळना. 20 वर्सां खबर उलयता हांव, 5 वर्सां न्हू. सो हे 10,000 जॉबाचे आमकां क्लॅरिटी मेळची. आतां मोठी प्रश्न म्हळ्यार स्पीकर सर, आमगेल्या CMांनी सांगिल्लें पॉटहोल फ्री 1 तारखेसून एक खड्डोय दिसती पडपाना म्हूण. आनी जेन्ना 1 तारीख जाली मुजे असो मनशाक भरपूर त्रास जाले. कित्याक लोक म्हाका त्रास करपा, अरे तो खड्डा अजून 1 तारखेसून खड्डा काय म्हूण. कित्याक CMान सांगलें कसले खड्डे तें सांगिल्लें नाय. सो लोक आमकां विचारपा लागलो खड्डे अजून दिसती रस्त्यार भोंवना काय म्हूण. CMान सांगलें म्हणून 1 तारखेसून खड्डे दिसती पडपाना म्हूण. म्हळ्यार आज पासून खड्डे दिसती पडटाय, तितूंत तो हांवूय एकलो. स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार गोवा हॅज बिकम 100% ओपन डिफिकेशन फ्री सर्टिफिकेट आमकां गोंयकारांक दिलो आहा. तूं आमगेलो शेजारी
आनी तूं मेळ्ळेली पार्टी सगळ्यांक सांगता हो म्हगेलो शेजारी म्हूण आमदार. स्पिकर सर, आमगेले खोला, मोरपिल्ला, बारशें हे वाठारांत तूं यो आनी आमगेलो समाजा लोक आहा, कितलीं जाणां टॉयलेट आहाय ते तुका भरपूर खबर आसतली. सो CM कशें सांगपाक शकता? रिजन कितें हो? म्हाका दिसता आमगे केपें मतदारसंघात 40% आना ओपन आहा. सो खूंय गेले आनी कशें म्हणपाक शकता? स्पिकर सर, दुसरें म्हळ्यार म्हगेलें बिलूय 15th हें जालां, लिस्ट जालां ऑन 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स. सो हेजेर हांव चड उलयना कित्याक 15 आमकां उलोवपाक मेळटलें. बट जेन्ना गोंयां आमगेलें गोंयकारालें आनी गोंयचे पासत, गोंयचे पोरजे पासत गोंय जायें, आमकां 1 वा 2 इंडस्ट्रियलिस्टांक लागून आमकां तेंक श्रीमंत करपाक गोंय काबार करपा नाका. आनी जेन्ना गोंयकार आज गोंय आसा म्हूण हांव आमदार जालो, तूं स्पिकर जालो, चीफ मिनिस्टर जालो, गोंयकारां पासत. आनी तरी गोंय सांबाळून मुखार पिळगी जे 10 वर्सांनी मुखार पिळगी जाता आमकां शिराप सोडटले. तरी आतां सांबाळपाक ना. सो लिवींग पार्टी असायड सगळ्यांनी एकठांय जावन समज तरी आमी गोंय सांबाळपाक आनी हे जेन्ना लिनियर प्रोजेक्ट्स आमकां गोंयकारांक नाकाय आनी जायता आहा ते जेन्ना 15 येतले तेन्ना हांव इन डिटेल लिस्ट करतलो कितली आमकां पावर कन्जम्पशन आहा, कितले जाय, कितले आमकां उजार केलां एज ऑफ नाव. दॅट वील बी इन डिटेल ऑन 15th. सो हेजेरूय विचार करचो. स्पिकर सर, आमी पोल्युशन फ्री आमगेले रिवर्स जेन्ना रिवर्स साल आनी बाकीच्यो न्हंयो इतले पोल्युटेड जालो आहे आनी आतां पावसा तेंपार काय आमकां निस्त्या मेळना आनी निस्त्याचे जायतो वस्त जालो आहे. कोण हें उजार कोता, फॉर्मलीन उजार कोता, जायतो वस्त चालू आहे. आनी जेन्ना हे न्हंयचे पावसा तेंपार चडसो आमगे गोंयकार लोक हे न्हंयच्यो निस्त्याक आमकां जायत काण मेळटालें. आनी आज तूं तरी समज न्हंयक तरी जाळ तरी घायलें जाल्यार म्हाका दिसता निस्त्याकोच्या चड प्लास्टीक हें तें पोल्युशन चड मेळटलें. सो हेजेरूय आमी विचार करपाक जायो. तारबॉल फ्री बिचीज इन गोवा. स्पिकर सर, आमी गोंयकार आतां आमगेलें मायनींग काबार जालें, आमगेलें ऑलमोस्ट कोविडान सगळें ट्युरिजमूय काबार जालें. आमकां देवान फुक्याक ह्यो बिचीज दिल्याय आनी हे सिनीक ब्युटी लागून आमगेल्या गोंयांत आख्खो संवसाराचो लोक येता. आनी जेन्ना तरी समज आमी ह्यो बिचीज तरी समज ते सांबाळपाक शकनाय आनी ह्यो क्लीन दवरपाक शकनाय, म्हाका दिसना हेजे मुखार गोंय आनी हो भायलो ट्युरिस्ट येतलो. सो हेजेरूय आमी विचार करचो. स्पिकर सर, दुसरो म्हळ्यार रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉईज with more than 10 years experience. आमी आतां जायत पाटी हो प्रश्न येता की आमी जॉब्स, न्यू जॉब्स आमी क्रिएट कोताय. बट जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचे जो लोक 10-12 वर्सां काम कोताय तेंगे कितें? तें केन्ना जावपाचें फिक्स? कित्याक ते म्हणटा आमी आजून कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचे सरकार आनी 10-20 हजार जॉबा परत सांगता. सो हेंकां रेग्युलायज केन्ना करपाचें? आज पासून म्हाका स्वता लायन हेल्पराचे आमगेल्या पावर मिशनान आनी पयर ओडेसी आनी लायन हेल्पर काडले. आतां ते भुरगे आमगे ऑफिसां येताय, आमी 10-12 वर्सां जालें काम कोत्ताय, तेंकां कितें करपाचें? सो मागता की हे जे 10 वर्सां 12 वर्सां ओन्ली 5-6 years जे भुरगे काम कोत्ताय तेंकां पळय रेग्युलायज कराय, मागीर आनी जॉब्स आनी कितें सांगाय. अदरवायज ह्या भुरग्यांक गेले फुडार कितें? स्पिकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार आमगेले मेन्शन केलां स्किम्स फॉर म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स आमगेले जे गोंयकार कलाकार आहाय तेंकां. सी गोवा इज फेमस फॉर ऑल दीस म्युजीक आनी हे वस्तू लागून आमगे गोंयांत जायत लोक येता म्युजिका लागून. इफ वी डोंट प्रोमोट आर म्युजिशन्स आनी हें जर आमगे कल्चर आहा तें मुखार होनाय, तें कसलेंय जावं आमगेलें ट्रेडिशनल इंडियन जावं वेस्टर्न जावं कल्चर आहा, आनी तेंकां तरी आमी समज आमगे म्युजिशनाक चडशे म्युजिशन आहाय तेंकां तरी आमी प्रमोट कोनाय आनी तेंकां तरी कितें तरी दिनाय जाल्यार ते म्हाका दिसता थोड्या तेंपान तेवूय आमकां मेळपानाय. स्पिकर सर, आमगे टॉडी टॅपर्सांक वेलफेअर फंड तेंकांय कांय आमी हेजेरूय विचार केला आनी गोंयां काजू आमगे माडांची फेणी ओ म्हणटा तेका आमी भरपूर फामाद आहाय. सो हे जो टॉडी टॅपर्स आहा तेंकांय आमी एक कितें तरी एक वेलफेअर दिन तेंकांय मुखार हाडपाची गरज आहा. स्पिकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार वॉटर प्रॉब्लम आमगेल्या लास्ट फर्स्ट असेंब्ली सेशन हांवें एक पॉयंट काडलो आमगेल्या बारशें मोरपिल्ला हांकां उदक मेळना म्हूण. म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळें आनी बारशें तो 9 बोरवेल माट म्हूण सांगिल्लो विदीन 1 month.
आज ऑलमोस्ट 4 म्हयने जाले आजपासून एक बोरवेल मारली ती स्टार्ट केल्ली तेन्ना त्याच फाटल्यान 8 बोरवेलाचो खबर नाही आणि जेन्ना परतून आतां प्रश्न येतलो तेन्ना म्हाका सुद्दां हें परतून हांवें मुखार काडपाक पडलें हेजेर मातसो एक विचार करपाचो हेल्थ सेंटर्स आहा तेजेर आमकां गव्हर्नर सगळें जालां हेल्थ सेंटर्स आमगेलें हांवें सांगलां बारश्यांक हेल्थ सेंटरा इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर कनेक्शन आज पासून दिलें ना 5 म्हयने जाले हांवें सांगून अजुनूय जालें ना आमकां हेजेर फोटो आहाय आमगे हेल्थ सेंटरा प्लास्टिकान आख्खें रुफींग धांपलो आहा इन खोला माटे मोळार सो होवूय एक व्हडलो प्रश्न आहा स्पिकर सर दुसरें म्हळ्यार आमगेलें स्टार्टींग ऑफ सस्टेनेबल सँड मायनींग स्पिकर सर हांव कन्स्ट्रक्शनान धंदे आसा आनी एक मोठो प्रश्न म्हळ्यार जेन्ना सँड मायनींग बंद जालें कारवारसून आमकां पयलीं सँड येतालें तेन्ना कितें जालें काँग्रेसाचो सरकार गोंय आशिल्लो आनी BJPचो सरकार कर्नाटका आशिल्लो आनी हांव एक्टिवली जाणा कित्याक हें बारीकशें मदें लिटिगेशन जावन आमकां बिल्डरांक भरपूर हार्डशिप्स फेस करूंक पडले आनी तेगे रिवर खाली दिसता म्हाका ते आमगेल्या कारवार माजाळी जावन मुखार न्हंय आहा ते सँड जे काडटाले ते म्हणटाले आमकां जात तितली हो सँड काडपाक जाय म्हूण कित्याक तेंगे तें सँड उंच येवन तेंगे फ्लडिंग जातालें सो म्हाका दिसता हे कारवार जो सँड येता हेजेर विचार करून दोनूय सरकारान मेळून एक तेजेरूय विचार करचो आज तेन्ना कितें जालें काँग्रेसाचो सरकार हिंगा आनी BJP सरकार कर्नाटका आसा आज दोनूय कडेन BJP सरकार आसा कितें जाता आतां आमकां इतले हार्डशीप समज गोंय जाता आनी कारवार लोकल्स दे वॉन्ट टू रिमूव दॅट सँड आनी समज तरी विचार करून म्हाका दिसता हो सँड परतून हाडपाचो कित्याक आमकांय प्रॉब्लम आसपना वयल्यान आमकां ती रेटूय सोय जातली 27,000 एक ट्रक जाला आतां फॉर हेका आनी तीय जाल्यार मेळना आनी लोक ब्लॅकान हाडटा सो म्हाका दिसता हे सँडाक कर्नाटका कावंटर पार्टा कडेन हांव उलोवन हो थिंगाचें कोर्स आनी दॅट सँड इज व्हेरी गूड हो सँड आमकां परतून गोंय केस मेळपाचो तेजी गरज आसा स्पिकर सर फीश फूड टेस्टींग लॅब्स एक लास्ट पॉयंट व्हेरी इम्पॉर्टंट फीश आनी फूड टेस्टींग लॅब्स होलसेल मार्केटांक घात म्हूण सांगलें आनी जेन्ना आमगेलो ऑनरेबल बाब विजय मिनिस्टर आसलो तेन्ना एक लॅब टेस्ट म्हणून घाल्ली एक ऑलरेडी इनॉग्रेट केल्ली विजय बाबान फातोड्डा बट आज पासून ती अजून थिंग जालें ना आमी मागीर फॉर्मलीन कोण लोक मतां हे सगळें उलयताय बट आज पासून सरकारा कडेन ती कित्याक लॅब जालें ना टेस्टिंगा लॅब कित्याक जालें ना हेजेर आन्सर जायो आनी ही बेगीचे बेगी करची म्हूण हांव मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा श्री संकल्प आमोणकर Speaker sir, I rise to support the amendment to the motion of thanks to the Honorable Governor address. Speaker sir, ज्या प्रमाणे आमचे ऑनरेबल गव्हर्नरान जो एड्रेस केलेलो तेजे भितर आमचे OBC रिजर्वेशन इन पंचायत पोल्स हेच्या बद्दल कांयच उलोवप जाल्लेलें ना कित्याक आयज खूब दूख लागता कित्याक जी पंचायत इलेक्शनां आयज पर्यंत जाल्लेली तेजे भितर सदांच OBC रिजर्वेशन आसलेलें आनी हे OBC रिजर्वेशन आयज पर्यंत चालूच आसलेलें आनी हेज्या बद्दल आयज परिस्थिती अशी जावन पडलेली आसा कित्याक आमकां OBC रिजर्वेशन ह्या फावटी पंचायतीक इलेक्शनाक आसतले काय ना आसतले हेजेर आजुनूय खंय तरी दुबाव आसा त्याच प्रमाणे गोंयची आमची सगळ्यांक व्हडली इंडस्ट्री जेजेर आमचे आख्खो गव्हर्मेंट जावं आख्खे गोंयचे लोक जावं डिपेंड आसताले ते म्हणटा ती मायनींग इंडस्ट्री आयज मायनींग इंडस्ट्रीचेर केन्ना स्टार्ट जातली रिस्टार्ट जातली हेज्या बाबतींत सुद्दां आमच्या गव्हर्नर स्पिचा बाबतींत कांयच उलयलेलें ना कित्याक आयज ही इंडस्ट्री बंद जावन आयज ऑलमोस्ट 10 वर्सां जावपाक येयलेली आसा आयज जे हे इंडस्ट्रीचेर डिपेंड रावलेले लोक आयज अक्षरशः अशे त्रासान पडलेले आसा आजून सुद्दां लोकांचे लोन क्लियर करूंक शकना बँकेन तेंची प्रॉपर्टी अटॅच केल्लेली आसा जे वर्कर्स आसलेले ते आजून पर्यंत आपल्या सर्वायवलाक लागून त्रास काडटा अशे कितलेशे इश्यूज आसा त्याच प्रमाणे अशी इंडस्ट्री जी मायनींग जी गोंयचो एक बॅकबोन म्हणून आमी जाणा आसलो ती
गव्हर्मेंटान खंय तरी ही परत रिस्टार्ट करपाक लागून एक फर्म डिसिजन घेवचें पडटलें आनी ही मायनींग इंडस्ट्री म्हाका दिसता रिस्टार्ट जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे खंयसरूच मेन्शन केल्लें ना गव्हर्नर स्पिचान क्रायम अगेन्स्ट वुमन. आयज आमी पळयता आख्खे गोंयभर, गोंय म्हटल्यार आमचें एक पिसफूल स्टेट म्हणून आमी सगळे जाण जाणा आसले. आयज इतले ट्युरिस्ट इतले लोक गोंयान येता कित्याक लागून? एक गोंय म्हणटा ते एक पिसफूल स्टेट, गोंयान क्रायम जायना, गोवा म्हणटा ती सेफ म्हणटा. बट आयज पळोवपाक गेले जे क्रायम रेट्स वाडलेले आसा स्पेशली ऑन वुमन्स, आयज जे रेप्स, मर्डर, डेकॉयटी, रॉबरी हे असे कितलेशे आसा इश्यूज आसा जे वाडत आसा आनी हेज्या लागून आमकां दिसता खंय तरी गरज आसा सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाची. सगळ्यांनी मेन्शन केल्लेलें आसा हांगा जितल्यांनी उलयलां जे आमचे सोशल वेलफेअर स्किमाचे, जे विडो पेन्शन जावं, सिनियर सिटीजन जावं, डिसेबल जावं, गृह आधार जावं, लाडली लक्ष्मी जावं, बाकीची खुबशी स्किमी. आयज ही स्किमी जी गव्हर्मेंटाची आसा ती आयज अक्षरशः लोकांक ही स्किमी मेळना, हेजो बेनिफीट मेळना. आयज कितलेशे आमचे जाणटे लोक, आमची विधवा बायलां, आमचे जी घरान जी हाऊसवायफ आसा ते हे स्किमीचेर डिपेंड आसा. आयज हेंकां 6 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले, हेंकां खंय तरी हे स्किमीचो बेनिफीट मेळना, तेंच्या अकावंटान हे पयशे येयना. हेन पयलीं आमी हेचेर आवाज उठयलेलो, इलेक्शनाच्या पयलीं गव्हर्मेंटान हेंकां पयशे थोडेशे दिवन क्लियर केल्लेले आनी इलेक्शन जाल्या उपरांत परत आतां ह्या लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. लाडली लक्ष्मी तर अशें जाल्लेलें आसा गेली 2 वर्सांसून जेणे एप्लाय केले ते सुद्दां अजून क्लियर जाले ना, पेंडींग आसा. सो मागता मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर बेगीनच्या बेगीन हेंच्यांनी लक्ष घालची, ही स्किमी आसा ती क्लियर करून दिवची म्हणून. त्याच प्रमाणे आयज आख्खे गोंयभर हो विशय चल्लेलो आसा ट्रिटमेंट प्लांट, गार्बेज प्लांटीचो, जे आयज सगळे कडेन वयता थंय आमी पळयता कितें कचऱ्याची धेर जावन पडलेली आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मा गोवान सड्यार भागात आमचो एक ट्रिटमेंट प्लांट आसा, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. आयज थंय तुमी मुद्दाम येवन पळयलें जाल्यार स्पिकर सर असो हीप जावन पडलेलो आसा थंयसर. डेली उठून जी गार्बेज टन थंय 15 टन 15 टन दिसाक थंय गार्बेज येता आख्खी आमच्या मुर्मा गोवा तालुकाची. जी 15 टन थंय येता तेंचे कडेन कॅपेसिटी ना आनी तेंचे कडेन ती कॅपेसिटी नासल्या कारणान ती डेली ती एक्युमुलेट जावन जावन आयज थंयसर दोंगर जावन ती सगळी रस्त्याचेर येवन थंयसर MMTCची बिल्डिंगी आसलेली ती गार्बेज इतल्या वयर जाल्यार ती बिल्डींग त्या गार्बेजीच्या पोंदाक दाबलेली आसा. अशी आयज ते परिस्थिती आसा. मागता कितें मिनिस्टरा कडेन बाकीचे हेजेर लक्ष घाल, कित्याक थंयसरूच सायडीक आमचे MPDचें हॉस्पिटल आसा. लोक ते पेशंट जे एडमीट जाता तांकां जो ते ट्रिटमेंट गार्बेजीचो असो वास येता कितें लोक थंयसर ट्रिटमेंट घेवपाक वयता ते आनी दुयेंस जावन भायर येता. कितें हे वासान लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागलेलो आसा. हे हॉस्पिटला कडेन पळोवन उरलेलें न्हय, आख्खे आमचे सड्याचेर जितलो भाग आसा, सडा, जेटी, बोगदा, हांकां सगल्यांक हो डेली उठून आमी हो थंयसर त्रास काडटा. म्हाका दिसता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान पळयलेलें आसा तें, कित्याक जेन्ना तो स्विमींग पुलाचें इनॉग्रेशन करपाक थंय येयलो जाल्यार ताका सगळ्यांनी तें दाखोवन दिल्लेलें कितें बाबा थंयसर ती गार्बेज प्लांटाक लागून त्या वासाक लागून आमचो स्विमींग पुलाचो जो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स आमी बांदलेलो आसा ताका सुद्दां खंय तरी आमकां ते त्रास जातले म्हणून. तेच प्रमाणे आयज हे गव्हर्मेंटान उतार दिल्लेले कितें आमी 10,000 जॉब्स दितले म्हणून युथांक. खुबशे यूथ हे आशेन हे गव्हर्मेंटाच्या फाटल्यान रावले इलेक्शनाक आनी तांकां दिसलें कितें आमकां जॉब मेळटले म्हणून. जशें इलेक्शन जालें आयज हे 10,000 लोकांक जे जॉब्स दिला ते आयज लोकांक जॉब्स ना. आयज हे गव्हर्मेंटान फटयलेलो आसा हे युथांक. सो मागता हे जे प्रॉमीस केल्लेले आसा ते 10,000 जॉब्साचे हे लोकांक जॉब्स मेळचे म्हणून. आयज आख्खे गोंयभर भोंवताना सगळे कडेन वयता थंयसर आमकां पोर्टल्स मेळटा. उतार दिल्लेले कितें फ्री पोर्टल्स आसतले म्हणून एक पोर्टल आसपाना म्हणून गोंयांत. आयज वयता थंयसर पळयलें जाल्यार आयज लोकांचे इतले एक्सिडंट जाता, इतले लोक त्रासान पडलेले आसा हे फक्त पोटहोलाक लागून. मागता आमच्या PWD मिनिस्टरा कडेन बेगीनच्या बेगीन हे लक्ष घालून हे बाबा लोकांक हेची बरी सुविधा दिवची. कित्याक मेन म्हणटा ते 2 व्हिलरांक जे त्रास जाता आनी स्पेशली हे पावसान रस्तो खंय आसा, होणकुला खंय आसा आनी उदक खंय आसा हे लोकांक कांयच कळना. लोक खंयच्याच
फोंडान पडटा खंयच्या त्रासान पडटा गाडी घालता ते सुद्दां कळना अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. सो हे ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या गव्हर्नरान खंयसरूच मेन्शन केल्ली ना आमचे नॅशनल गेम्साच्या बाबतींत जी नॅशनल गेम्स आमची गोंयांत जावपाची आसलेली तेज्या बाबतींत सुद्दां खंयसरूच उरलेलें ना. आतां अशें आयकपाक येयलेलें आसा ती कितें गुजराताक व्हरपाची आसा म्हणून काय गेली म्हणून आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक खबर आसतलें. सो हेज्या लागूनय खंय तरी म्हाका दिसता हेजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचो थनमर प्रोजेक्ट पावरचो इम्पॅक्ट गोंयाचेर कितें आसतलो हेज्या बद्दल सुद्दां कांयच उलोवप जाल्लेलें ना. सगळ्यांक इम्पॉर्टंट टॉपीक जो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लागता मुर्मुगांवान हो डबल ट्रॅकिंग, हो आमचो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन, हो आमचो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन वाया वॉटर, हो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन जो रस्त्या वयरसून वयता ट्रकांनी वयता तो जो कोल थंयसर स्टॉक जावन रावता आनी हेजो जो पोल्युशन आसा तो आख्खो आमची कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुर्मुगांवकार वास्कोकार आनी तशेंच आख्ख्या मुर्मुगांवच्या तालुकाचे लोक खाता. आयज हो आमचो एक इम्पॉर्टंट विशय आसा कित्याक हेजेर आयज पर्यंत गव्हर्मेंट कांयच उलोवना. आयज स्पिकराक सुद्दां म्हाका दिसलें की हेजेर हो गोवाचे जो कोल पोल्युशन आसा गोवा आमी मुर्मुगांव पोर्ट म्हणटा ते कोल हब करपाक सोदता पळय हेजेर म्हाका खंय तरी दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमी पळयलेलें आसा थंयसर जी आमच्या मुर्मुगांव तालुकान स्पेशली मुर्मुगांव वास्को जी दुयेंसां वाडलेलीं आसा पोल्युशनाक लागून जे लोक आयज अस्थमा भुरगीं आमची जी धाकटी भुरगीं जल्माक येता तांकां अस्थमाचो हो कॉमन विशय जावन पडलेलो आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. सो अशे लोकांक जर त्रास जाता आनी अशे जर प्रोजेक्ट हाडटा आनी हांकां जर खंय तरी बॅकींग मेळटा गव्हर्मेंटाचो जाल्यार म्हाका दिसता हे योग्य न्हू. आयज थंयसर मोरीन डॉल्फीन आमचें आसा मुर्मुगांवान हे मोरीन डॉल्फीन 2 आनी 3 केन्नाच कोल्ड हँडलिंग करपाक दिवंक जायना म्हणून आमी सांगलेलें आनी हे 1000 गेल्या सेशनान 2021 एश्युरन्स दिल्लेले सीएमान कित्याक मोरीन डॉल्फिनाचेर आमी करपाना आनी 2020 पर्यंत तांकां लायसन दिल्लेलें. आतां गेल्या म्हयन्याक पयलें जाल्यार ते लायसन रिवोक केला आनी आतां तांकां परत परमिशन दिल्लेलें आसा आनी मोरीन डॉल्फिनाचेर कोल्ड हँडलिंग चालू जाल्लो आसा. जेन्ना आमी वचून चॅरमॅनाक मेळ्ळे वचून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर तेणें सांगलें आमी फक्त 1 लाख पर सिजनाक आमी तांकां हें दिल्लेलें आसा म्हणून परमिशन. बट थंयसर हांवें तांकां दाखोवन दिल्लें ऑलरेडी थंयसर 2 बोटी येयलेली आसा म्हणून. सो हे इशू हांव उलयता साहेब ते आमचे स्पिकर सर ते लोकांचे इशू उलयता आनी हेजेर आमकां दिसता ह्या गव्हर्मेंटान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आयज जे उदकाचो इशू आसा आयज सगळे जाण उलयले उदकाचो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां उदक हांगा 24 वरांचेर सोडून दी आमकां मुर्मुगांव फातोडीचेर सड्याचेर बागार बोगद्यार बागार जेटीर बोगद्यार फक्त 1 वर उदक येता स्पिकर सर फक्त 1 वर उदक येता ते बीन सकाळचे फातोडीचेर 6 ते 7 भितर तेज्या भितर लोकांनी आपली उदक भरून घेवपाचें फक्त 1 वर बाकीचे 23 वरां म्हणटा ते उदक आसना. केन्ना अशें आसता चडान चड कितें 2-2 दीस 3-3 दीस उदकूच येयना अशा लोकांची हाल जाल्लेले आसा. सो मागता PWD मिनिस्टरा कडेन तेणें ऑन प्रायोरिटी मुर्मुगांव तालुका मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सड्या बोगदा आनी जेटी एरियाचे जो उदकाचो इशू आसा पळय तो बेगीनच्या बेगीन आमचो सॉर्ट आवट जावचो. त्याच प्रमाणे आयज एसेन्शियल कॉमोडिटी जावं गॅस सिलिंडर जावं पेट्रोल जावं डिझल जावं इतले वाडलेले आसा हेजेर सुद्दां आयज खंयसरूच उल्लेख केल्लो ना आनी गव्हर्मेंट सुद्दां हेजेर फेल जाल्लेले आसा कित्याक गव्हर्मेंट सुद्दां हेजेर कसलोच आमकां बेनिफीट दिना. आयज एक घरान जी एक बायल मनीस आसता ती आपलो तेजो आख्खो बजेट हालता जेन्ना अशें प्रायस वाडपाक लागला. गॅस सिलिंडराचो प्रायस आयज 1050 रुपीसाचेर पावलो आयज पेट्रोलाचो 100चेर पावपाक येयला. आयज जे एसेन्शियल कॉमोडिटी आसा वेजिटेबल घरान जी गरज लागता दाळ तेल हे सगळे वाडलेले आसा हेजेर खंयसरूच कंट्रोल ना. हे गव्हर्मेंटान खंय तरी पेट्रोलाचेर तरी वॅट दिवन हो बेनिफीट आमकां दिवपाचो उगडास करून दिता. जेन्ना एक्स चीफ मिनिस्टर आमचो पर्रीकर सर आसलो तेन्ना तेणें वॅटाचो तेणें प्रॉमीस केल्लो आनी तेन्ना तेणें वॅट दिवन पेट्रोल 60च्या वयर वयपाना म्हणून केन्नाच वयपाना गोंयांत म्हणून हे तेणें सांगलेलें. बट आयज ते फॉलो जायना. आयज आमकां 100 आनी पेट्रोल 100 रुपया लोकांक आयज आख्खे गोंयच्या लोकांक पेट्रोल घेवचें पडटा. सो हेजेर आमकां दिसता खंय तरी दिवपाचें आसा. हांव म्हाजें भाशण सोंपयतना तुमकां सांगता आमी एमेंडमेंट घातलेलें आसा 100 पॉयंटाचेर कित्याक सरकाराकूय 100 दीस जाल्लेले आसा
सो मागता आमी जेन्ना ते हे इतले इश्यूज आसा तेन्ना गव्हर्मेंटान तरी गव्हर्नराक तरी फटोवपाचो न्हू, ताका रॉंग स्पीच उलोवपाक दिवप ना. हे कितें फॅक्ट आसा ते तांकां सांगची गरज आसा गव्हर्नराक, आनी नेक्स्ट टायम जेन्ना गव्हर्नराची स्पीच आसतली ताका करेक्ट स्पीच दिवपाक लावंक जाय. कित्याक नाजाल्यार अशें 100 न्हू, फुडल्या फावट आमकां 200 पॉयंट घेवन अमेंडमेंट येवचें पडटलें तुमच्या फुड्यान. सभागृहाचें कामकाज अर्दे वरा खातीर आमी स्थगीत करता. 4:30 वरांचेर परत सुरू जातलें.
Yeah. I raised a question, you gave me an answer. Yeah. But the question disappeared from this thing. So I'll just come back to you. Okay? After you tell me. No, I'll come to you. माननीय सभापती, Shri Rudolf Fernandez. I stand here to oppose the motion of thanks to the address of the Governor. The Governor, Honorable Governor, आमच्या गोंयान जे इनकम्प्लीट ब्रिज आहा आनी एक्सिडंट प्रोन जी जंक्शनां आहा थिंगासर तेजेर कांय उलोवंक ना. ह्या जाग्याचेर डेली आमचो एक गोंयकार ह्या जाग्याचेर मरता. मेन म्हणजे आमच्या चिंबला एक इनकम्प्लीट ब्रिज आहा जो आमची ऑनरेबल लेट MLA विक्टोरिया फेर्नांडीस आमचे मामीन तेन्ना तो पास करून घेतलेलो. हो इनकम्प्लीट ब्रिज धरलेले फाक 2014 सावन आयज पासून 20 लोक आमचे पाय जावं आमचे माय जावं आमचे भयणी जावं आमचे भाव थिंगासर मेलेले आहा. फाटल्या दिसांनी एक आमचो गांवचो भाव मेलो आनी लोक सगळे भायर सरले. 100 लोक रस्त्यार बसले आनी प्रोटेस्ट केलो आनी ऑफिशियल्सांनी येवन थिंगासर एश्युरन्स दिले की 2 म्हयन्या भितर तो ब्रिज आमी चालू करतले म्हणून. अशेंच आदी खुबशे लोक मेलेले तेन्नाय अशेच लोक आमचे भायर सरोन प्रोटेस्ट करताले आनी अशेंच त्या टायमार एश्युरन्स दिताले आनी हो ब्रिज आमचो केन्नाच जायनासलो. आतां हे पाट 2 म्हयन्या भितर करता म्हणून सांगला. ते आमकां कशे भाशेन केलेले जाय कित्याक थिंगासर एक स्लोप आहा आनी ट्रक ड्रायव्हरा कडेन थिंगा कंट्रोल जायना कित्याक ते लोडेड ट्रक आनी जेन्ना सिग्नल पासून तो रेड पडले जाल्यार तो ट्रक नॉन स्टॉप वयता आनी अशें करून आमचे थिंगासर लोक मरोन कितलेच एक्सिडेंट जालेले आहा. थिंगा इनकम्प्लीट एक सर्वीस रोड सोडला तसोच करून एक ड्रेनेज थिंगा तशीच सोडलेली आहा आनी हे भाशेन अशें जावंक पारना. दुसरें आतां ह्या ब्रिजाचो जो प्लान जो करतलो ते आमच्या लोकांक पयलो डिस्कस करून तो प्लान मागीर ब्रिज आमचो चालू करचो. दुसरें म्हणल्यार मेर्शे जंक्शन जे पणजे सावन आमच्या ब्रिजा कडेन जे जंक्शन आहा थिंगासर सारकें एक पजल कशें जालेलें आहा, सारकें मॅस कशें जालेलें आहा. थिंगा सिग्नलां ना आनीक थिंगासर कितें डेली थिंगा मोटरसायकल गाडयेक एक्सिडेंट जाता. आतां फकत डेथ जायना कित्याक त्या जंक्शनाचेर गाडयो स्लो जाता म्हणून थिंगा डेथ जायना मात एक्सिडेंट डेली आहा आनी हे एक्सिडेंट कशेय भाशेन एवॉयड जावंक जाय. थिंगासर चड गरज आहा एक रावंड अबावट एक सकल आसूंक जावो. सिग्नलां थिंगा ना, सायन बोर्ड ना सारके आनी थिंगा ऑलमोस्ट 7 रोड कनेक्ट जाता आनी 7 रोड कनेक्ट जाता थिंगासर सकल ना, सिग्नल रावंड अबावट ना. हो सारको आमी सिरियस घेवन हे थिंगासर आमचे फुडले डेथ जे जातले ते प्रिवेंट करूंक जाय. असोच एक मेडिकला कडेन जो नॅक्सा शोरूम आहा थिंगासर तूं पयशी जे सिग्नलां आनी ते रोड तूं पयशी थिंगासर कोणी पळयत जाल्यार सरप्रायज जातलो कित्याक रायटाच्यान गाडी येता, लेफ्टाच्यान गाडी येता, फाटल्यानल्यानी रायटांतल्यान गाडी येता, फाटल्यानल्यान लेफ्टांतल्यानी गाडी येता. पणजे वयतले जाल्यार आमच्या आज सांताक्रूजच्या लोकांक पणजे वचपाक तांकां वाट ना, रस्तो ना कित्याक तो अंडर ब्रिज जो केलेलो आहा मेडिकला कडेन तो ब्रिज फकत वान वे केला मडगांव वचपाक आनी पणजे वचपाक त्या लोकांक मेळना आनी तो रोड इतलो बंपी केला, सारकी सिग्नलां ना आनी आमचे हे ट्रॅफिक पुलीस फकत तालाव दिवूच जाणा. हे रोड पयले आमचे सारके करचे. हे कशेय भाशेन हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय. चड करून चिंबला जे पणजे सान चिंबला भितर सरता थिंगासर सिग्नल सारके ना. फकत ओल्ड गोवा सान पणजे येता ती सिग्नल आहा आनी पणजे सान ओल्ड गोवा येता ती सिग्नलां सारकी चलता. दुसरें म्हाका सांगचें म्हणल्यार म्हाका
पॅन्डेमिकाच्या टायमार उलोवपाचें आहा की खुबशे आमच्या आजरांनी आमचे गांवचे भाव भयणां आमचे पाय माय आमचे मेलेले आहा आनी हे मरपाक कारण मेन म्हणजे आमचे फॅसिलिटीज सारके नासल्यो आमचे ऑक्सिजन व्हेंटिलेटर आनी मेन चड इम्पॉर्टंट म्हणजे तांकां जेवण जे कोवीड पॅन्डेमीक जे एका मनशाक जाता पयले सद्या तेची रूच वयता आनी रूच गेलेल्या कारण तेका कडेन जेवपाक जायना आनी मॅडिकलान फकत तेका शीत आनी दाव हे दिताले आनी ह्या परिस्थितीन ते कशे जेयतले तांकां लिक्वीड दिवपाची चड गरज आसली हांव वालो दिता आमच्या एनजीओक जे फुडें सरोन थिंगासर खुबशे लोकांक अशें तेणी फॅसिलिटी दिवन तेणी हे खुबशे पल्ले जे घडपाचे आसले ते प्रॉब्लम तेणी पयस केलेले आहा आनी हांव मागताय गोवमेंटा कडेन कितल्यो फॅमिली आमच्यो अर्निंग मेंबर फॅमिलीचे हे मेलेले आहा कोणाची माय पाय मेलेली आहा फकत धाकटी भुरगीं उरल्या ह्या भुरग्यांक पळयतलो कोणूच ना आतां सोयरी म्हणून कितलो तें पळयतली तेंचें शिक्षण पळोवंक जाय तेंचें फ्युचर पळोवंक जाय तेंचें जेवण पळोवंक जाय ते कितें खाता पळय तें हें पळोवपाक लागून गोवमेंटान चड इंट्रस्ट घालूंक जावो आनी तांकां एक फ्री एड्युकेशन तांकां दिवपाचें कित्याक तेंची सर्वे काडची उंची घरांक इफेक्ट जाला कोण धाकटी भुरगीं अशीं वाऱ्यार पडलेलीं आहा आमची ताका लागून फ्री एड्युकेशन फ्री तांकां जेवण तांकां रेशन अशें कितें फॅसिलिटी करून कशे भाशेन गोवोरमेंटान हें करूंकूच जाय आनीक सांगचें म्हणल्यार दुसरें म्हणजे हांव उलोवंक सोदतां कोळशाचेर जे कोळशाचेर हें मेन्शन जावंक ना हो कोळसो आनी हें पोल्युशन जाक्या गोंयान हें जालेलें आहा आतांच तुमी जाणा जो कोळसो गोंयान येता हो कोळसो 5% पासून गोंयान यूज जायना आनी हे यूज जायना कारणाक पोल्युशन इतलें वाडलेलें आहा गोंयान कित्याक गोंय आमचें धाकटुलें सुपुल्लें गोंय आनी आमच्यो बिची काबार जातल्यो आमचे लोक त्रासान पडटले पॅन्डेमिकच्या टायमार तुमी पयलां आसतलें वास्को कितें जालां तें चड लोक मेल्या वास्को कित्याक थिंगासर तेची इम्युनिटी सिस्टम तेचो वीक जालोलो आनी व्हडलें घोडोंक उपकारना आनी हो जो कोळसो येता तुमी जाणा तेजो दुल्लो 5 किलोमिटर ट्रॅवल जाता आनीक ह्या कोळसो हो आमचो लाकडाचो कोळसो न्हू हो हडपाचो कोळसो आनी तेजो डस्ट जो येता हो कॅन्सरियस हेजेर ह्या गोवमेंटान चड स्टडी करूंक जाय चड गरज आहा आनी हे कशेय भाशेन हो कोळसो गोंयान येवपाचो बंद जावंक जावो कित्याक तुमी पळयल्या उसगांवच्यान वयताना झाडां सगळीं तांबडी जालेली आहा मायनिंगेक लागून तेच भाशेन आमचें गोंय कांय जातली आमची गोरां कांय जातली आख्ख्या गोंयान हो डस्ट स्प्रेड जातलो आमचे नुस्तें काबार जातले दर्याक आमच्या नुस्तें पासून आमकां गोंयकारांक खावंक मेळचें ना व्हडली आमची परिस्थिती आमचेर येवं उपकारना ताका लागून मागता गोवमेंटा कडेन हेजेर स्टडी करा आनी हे जे वस्तू आतां कोल इतले भायर सावन येता इंडोनेशिया सावन येता ऑस्ट्रेलिया सावन येता हो हेजेर कंट्रोल आसूंक जावो जो आमकां गोंयान लागता तोच आमी घेवपाचो जो गोंयान तर यूज जायना जाल्यार गोंयान सावन कित्याक ट्रान्सपोर्ट करप आमचे डॉक हांकां कित्याक दिवपाचे हे कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक ट्रान्सपोर्ट जाता गोवमेंटाक थोडो फायदो जाता म्हणून आमी आमच्या लोकांची लायफ रिस्कान घालूंक उपकारना ताका लागून हांव मागता गोवमेंटा कडेन हेजेर तगली आपली मन घालून हे जाता ते भाशेन हे व्हडलें काबार जावंक जाय दुसरें म्हणजे आमचे भुरगे स्पोर्ट्सान आमचे सारके भुरगे चड बरे आहा आनी एक्टीव आहा आनीक आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे एसटीचे तशेंच ओबीसीचे बरे भुरगे आहा आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ग्रावंड ना हे ग्रावंड पयले इन्फ्रास्ट्रक्चर एक बरो बिल्ड अप करचो आनी आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा की हे भुरगे जे आमच्या आख्ख्या गोंयान स्पोर्ट्स तर वाडयतलो जाल्यार तांकां म्हणटा एक स्पॉन्सर जाय आनी तर तांकां स्पॉन्सर ना जाल्यार भुरगे मागीर फुडें सरोंक वचना ताका लागून म्हाका एक सजेशन आहलें गोवमेंटाक सांगपाक की हे जे इंडस्ट्री आहा जावं हे आमचे कंपनी आहा हांकां सगल्यांक सांगपाचें एक वर्साक कंपल्सरी एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज करा नाल्यार एक तरी टीम ऑर्गनायज करपाची ऑलमोस्ट हाजरांनी हिंगा गोंयान कंपनी आहा आनी इंडस्ट्री आहा एक इंडस्ट्री तर एक टुर्नामेंट तर ऑर्गनायज करीत तांकां टॅक्स बेनिफीट दिवपाचें
हेजेर जातलें कितें आमचे भुरगे स्पोर्ट्सान फुडें सरतले आनी स्पोर्ट्सान चड बरें जातले आनी हे भाशेन आमची गोंयची स्टँडर्ड वयर सरतली. ताका लागून आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टरी हिंगासर आहा ताका म्हाका सांगपाचें आहा की आमच्या चिंबलान वयर एक गव्हर्मेंटाचो जागो आहा, एक 4 लाख सुमार एक गव्हर्मेंटाचो जागो आहा आनी बरो फ्लॅट आहा. थिंगासर गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घालून थिंगा एक ग्रावंड करचो. तशेंच आमकां थिंगासर एक हेल्थ सेंटरूय हाडचें त्याच जाग्यार. कित्याक हेल्थ सेंटराकी आमचे लोकांचे खुबशे प्रॉब्लेम जाल्ल्या आमच्या मेर्शे चिंबला सांताक्रूज आमच्या लोकांक प्रॉब्लेम जालेले आनी हे तर आमचे तिनूय जाग्यांचेर तर हेल्थ सेंटर येयत जाल्यार मेडिकलाचो लोड लेस जातलो. अशें करून एक दोनूच मिनीट 2 मिनिट 10 मिनिट स्पिकर सर 2 मिनीट मातशें उलोवपाचें आहा. आनी एक दुसरें म्हणजे सांगपाचें आमच्या बायलांचेर जी क्रायम जाता गोंयान ही बायलांचेर क्रायम कंट्रोलार येवंक जाय. कितले मर्डरी जाता, रेपी जाता आनी ह्यो वस्तू गव्हर्मेंटान वयता थिंगासर कॅमेरा बसोवपाची, जंक्शनाचेर कॅमेरा बसोवपाचे. अशें चिंतपाक ना की सिटीनूच कॅमेरा घालपाचे म्हणून. हे कॅमेरा विलेजींनी घालपाचे जंक्शनाचेर जे गोमले की उमके जाग्याचेर असलें घडोवंक शकता म्हणून त्या जाग्याचेर कॅमेरा घालपाची चड गरज आसा. चड करून एवरी बिचीचेर जे ट्युरिस्ट येता थिंगासर असले कॅमेरा बसोवन हे जागे आमचे बायलांक सेफ्टी दिवची ट्युरिस्टांक सगळ्यांक. थँक्यू. श्री इडी आलेमांव. Speaker sir, I rise to support the amendments to the motion of thanks of the Governor's address. Speaker sir, at the start, or as a new member of this August Assembly, I was given to understand that the Governor's address is a report on the working and functioning of the government. It also provides direction for the future. With all humility, Speaker sir, I must say that the Governor's address has failed on both accounts. It has failed to highlight the performance, or I must say the non-performance of the government. I was expecting a roadmap for the future, considering the challenges of resources and expectations of the people on environment, ecology and development. So, Speaker sir, at the start I would say that the Governor's address does not reveal reality. In fact, it hides facts. Speaker sir, many of my colleagues have spoken on the 3 linear projects. There is no assurance on coal, double tracking and MPA. आज स्पीकर सर जे गोंयांत हो कोळसो जो येता गोंयांक जे हे पोल्युशन जाता जे कोलाचें पोल्युशन जे जाता जे म्हाका दिसता 1 मायक्रॉन हे पोल्युशन 6 किलोमिटर पासून जाता फ्रॉम द सोर्स ऑफ डिस्ट्रक्शन. And jenna our lungs are designed to filter up to 10 microns. But, Speaker sir, ye amgele healtha kode hedpak ye 3 linear project amgeli heritage destroy korpak. Jenna, Speaker sir, Supreme Courtan मांडला की ये project o bond जावपाक जाय म्हणून. आनी कृष्णापट्टणम हो पोर्टांतल्यान हें जावपाक शकता. पूण म्हाका दिसता ह्या सरकाराचो प्रयत्न आहा हूंय ना हूंय ह्या कोलाच्या मनशांक प्रोटेक्ट करपाक. Speaker sir, with regards to Mormugao Port Trust, or I must say the recently amended Mormugao Port Authority has been given detrimental powers and it has risks of occupational interest to Goans. जेन्ना आज सकाळी स्पीकर सर एक प्रश्न येयल्लो मोपाचेर आनी दाबोलीचेर. I think the Governor's address has failed to highlight the issue of Mopa and Dabolim.
the feasibility jenna aaj oppa monon it is inevitable, it is reality, we have to live with it. But the government should come with clear-cut policies, should come with a white paper on the continuance of doubling, Speaker sir. Speaker sir, at the start I said that the governor's address does not reveal truth, but it hides facts. I say this, Speaker sir, because there is no mention, there is no lip service to the avoidable COVID deaths that has happened during the pandemic, Speaker sir. And this hurts me the most. I have gone through, Speaker sir, the entire governor's address, and there are vernacular phrases, jargons used in the speech, Speaker sir. Swayam-purna Goa, Sushampana Gaon, Nasha Mukt Goa, Safe Goa. Speaker sir, Sarkar tumchi adari. I would like to ask you, Speaker sir, or ask the government through you, Speaker sir, in which sector are we self-sufficient? Are we self-sufficient in regards to coconuts, to rice, to oil? In which sections, Speaker sir, are we self-sufficient? To locals, migrants, other backward classes? Sushampana Gaon mo म्हणला, एक गांव दाखोवचो जो सुशमपणा जाला, which is self-sufficient. Speaker sir, the program of the government of Sarkar Tumchya Dari, it looked like a pre-election gimmick at the cost of the public exchequer. Coming to Nasha Mukt Goa, Speaker sir, what we see today is the reverse. The drug menace in the state of Goa is at its highest, and the government or the governor's address has failed, Speaker sir. Safe Goa म्हणून governor's address and sangla. Are we safe, Speaker sir? With the amount of rapes, dacoity, with the amount of, I must say, accidents happening, Speaker sir. आणि आम्ही safe म्हणून आमचे governor has addressed it, Speaker sir. So all I want to say, it just looks like only use of vernacular phrases. It is a failed attempt to hide facts, Speaker sir. Speaker sir, with regards to Goa's per capita income, 5,04,000 म्हणून Goa's per capita income has been shown. I would like to ask you, Speaker sir, does an average Goan earn 5,04,000? It is very easy, Speaker sir, to use statistics to hide facts. So, what this teaches us is that, Speaker sir, the inequalities in incomes among Goans is the highest. Speaker sir, with regards to protection of trees and forests, the Honorable Governor has made in his speech that the government wants to protect Goa's green cover index. Speaker sir, with the reckless cutting of trees, Mopa is a shining example. The Thanmar project is an example. Where are we heading, Speaker sir? So, Speaker sir, Je Amgele Western Ghata, that is the 8th world's most biodiversity hotspot. Je Amgele Tiger Reserve aha. हुई ना हुई प्रयत्न चल्ला की हे आमगेले एनवायरमेंट पाड घालपाक. कोणा लागून, स्पीकर सर? कोणा हे गोंयकाराक जोरी तर म्हाका तरी दिसना हेजो फायदो जातलो म्हणून. With regards to tourism, Speaker sir, the tourism industry required a bailout package, or the MSMEs had required a package, but somehow, Speaker sir, this government failed to bail them out. Speaker sir, Jay Makadista Smart City Mission, the governor has made a mention. But is our cities really smart, Speaker sir? We need to introspect on that as well. The governor in his concluding phrases used phrases that Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas. Yamagadista, Speaker sir, the current policy of the government seems like beggar my opposition. We have to beg what is our due.
this is injustice not to the MLAs, but when there are 15 to 16 opposition MLAs now, it is injustice to 45% of Goa. It looks like there is a systematic ploy for teaching जे 33% सोडून जे 67% लोक हा यांका बूथ शिकोवपाक एक प्रयत्न चल्ला स्पीकर सर. Why do we have to bend? It is our right, Speaker sir. Speaker sir, जे म्हाका दिसता आज जे आमगेले NGO आहे, the governor's address failed to mention on the efforts of these proud NGOs. यांका जोरी तर म्हाका दिसता हुई ना हुई आमी felicitate करपाक जाय. Because the Supreme Court, Speaker sir, has held because of their intervention, not because of elected members, Speaker sir, because of the intention. Speaker sir, normally on the governor's address you speak on points mentioned by the governor, but several of my colleagues have spoken about various other things. I would sum up, Speaker sir, by saying that there is no mention of heritage tourism. Chandor, the village that I come from, or that is part of my constituency, there is no mention of any sustainable facts with tourism, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to health, आमचे जे कुंकोळच्या गांवांत बारीकशे म्हाका दिसता इतले त्रास लोकांक जाता, एक सारकें अर्बन हेल्थ सेंटर ना, कांयच ना. सिनियर आमगेले दोतोर आहाय आनी बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान जेन्ना आमचे केपेंचे आमदार आहा थिंगा इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पूण तेजो म्हाका दिसता हुंय ना हुंय बिकॉज ऑफ द पॉसिटी ऑफ मेडिकल स्टाफ, द शॉर्टेज ऑफ मेडिकल स्टाफ, द पीपल आर सफरींग, स्पीकर सर. अनएम्प्लॉयमेंटाचे, स्पीकर सर, आय स्पीकर सर आमकां जे टायम दिल्लो पयलो, जे म्हाका दिसता 25 दिसाचें सेशन, आनी त्या वेळार आमी जायते क्वेश्चन घातलेले, आनी जेन्ना क्वेश्चन घातलेले अनएम्प्लॉयमेंटाचे, वी फावंड दॅट there are certain people, Speaker sir, आमी जेन्ना 80% reservation for Goans or 100% reservation for Goans म्हणून उलयता, but it is a shocking fact, Speaker sir, to see that certain constituencies, I would not name, there are specialties with engineers in one constituency, there are some people with the aviation industry, some people in the PWD department. So, Speaker sir, will Goa prosper this if no merit system is followed? Speaker sir, the time सोपिला sir. 2 मिनटां कवर करता. Speaker sir, with regards to the pollution, आमचे जे कुंकोळच्या गांवांत इतले pollution जाता आनी इतले लोकांक त्रास जाताय, स्पीकर सर. हे त्रास जाताय कित्याक हे इंडस्ट्री जे हिंगा आहाय, जे हे रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री आहाय, अंधा कानुना भाशी थिंगा धंद कोताय, इतले म्हाका दिसता इलिगल थिंगा धंद जाता, पूण तेजो मेन्शन म्हाका दिसता हुंय ना हुंय, स्पीकर सर, हिंगा जालना. एट दी एंड, स्पीकर सर, आय वूड लायक टू मेन्शन की जे आज आमगेले हे फिजिकल मॅनेजमेंट जे आहा, जे फिजिकल डेफिसीट 27,000 करोडाचे आहा, प्रत्येक गोंयकाराचे 1,80,000 रीण आहा, हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय मेन्शन केलो ना. जे आमचे चेअरमॅन बाब, आमचे कदंबाचे चेअरमॅन हिंगा आहा, तेणे उल्लेख केल्लो की जे बसीचे उलयता म्हणून, पूण आमचे जे कदंबाचे जे बस स्टॉप आहा कुंकोळच्या गांवांत, that was a model project in the state of Goa. It won several awards, but today it is in a shabby state of affairs, Speaker sir. In spite of our writing to the department, in spite of our writing to various things, there is no action on that, Speaker sir. So, Speaker sir, at the end, I would like to thank the government, Speaker sir, because आनी एक सांगपाक सोदता कित्याक आज एक अनस्टार्ट क्वेश्चन आमगेले आयला आनी मुखेलमंत्रीक हांव देव बरें करूं म्हणटा, जे चिफ्टन मेमोरियल म्हणून हो जो कुंकोळी रिवोल्ट म्हूण जालो, आज आमकां तेणें उत्तर दिलां की हें हिस्ट्री पुस्तकान येतलें म्हणून. पूण स्पीकर सर, एट द सेम टायम देर इज अ रिपोर्ट टेबल्ड, स्पीकर सर, हायसंट पिंटो म्हणून एक रिपोर्ट आहा, एंड देर आर सेवरल अदर प्लेसीस दॅट नीड टू बी रिफर्बिश. स्पीकर सर, उलोवपाक जाल्यार जायत आहा, म्हाका दिसता एक 10 मिनटां पासून आनी पुरो जावपा न्हू, पूण आमकां दुसरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, दुसरें आहाय. हांव रावता, स्पीकर सर, दॅट the government will take action against the same. Thank you, Speaker. Sri Chandrakant Shetty. स्पीकर सर, आज हांव जो उबो रावल्लो आसा हांगा, तो आमच्या जे ऑनरेबल गव्हर्नरान भाशण केल्लें आसा
ताचेर अभिनंदनाचो हे करपाक रावल्लो आसा. आमचें गव्हर्मेंट जें आसा, जेन्ना कोवीड जालें आनी हे तावते बी हे आयिल्ले तेन्ना खुबशे आमचे फिशर फोक लोकांचे तांचे धंदे खरेंच आवड जाले, तांकां खुबशे लुकसाण जालें. सो आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां अरावंड 26 फिशरमॅनांक तेन्ना तांकां कंपेन्सेट केल्ले टू द ट्यून ऑफ 75.25 lakhs आनी हे तांकां सगळ्या ते इक्वली हे केल्ले. प्लस लास्ट इयर जर पळयशात 2021 इयरान मरीन फीश प्रोडक्शन 1.21 lakh टन जाल्ले आनी इनलँड फीश प्रोडक्शन वॉज 5,300 tons. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की हे जे फिशींग फोक जे हांचो बिझनेस आसा ते खुबशे जे हाचेर जे बोटीर काम करतात ते भुरगे भायले असतात. सो आमच्या हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदतां की आमच्या ITI वोकेशनल कोर्स हो एक कोर्स आसपाचो, ताच्या आमच्या भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपाची, ट्रेनिंग दिवन फुडें वचून हांकां तांकां एक लोन फॅसिलिटीज दिवचे आयदर थ्रू EDC ऑर सम अदर थिंग, सो दॅट ह्या फिशींग हातून बिझनेसान ते इनवॉल्व जातले. हांव कोणाच्या म्हणजे भायल्यांच्या अगेन्स्ट आसा अशें ना, पूण सगळ्यांनी इनवॉल्व जाल्या मुळे आमची इकॉनॉमी इम्प्रूव जातली. कित्याक आफ्टर मायनींग बंद जातूक सुनी गोंयची इकॉनॉमी म्हणटा ती उरता, ती ट्युरिजम उरता आनी फिशींग उरता. दुसरें म्हणटात ते आमचो आनी एक आमच्या गव्हर्मेंटाचो ऑब्जेक्टीव आसा स्वयंपूर्ण गोवा. ते शेल्टर फॉर ऑल अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना गव्हर्मेंटान 24 लोकांची घरां कंप्लीट केली आउट ऑफ 42. आनी हांगा आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां तांच्यांनी ऑनलायन वेबसायट सुरू केली www.goabazar.org. आतां जेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ही वेबसायट सुरू केली ताचेर जेन्ना सेलिंग करपाक गेले, एक तर ही आमची www.goabazar.org ही इतली पॉप्युलर ना, एक तर ही स्कीम पॉप्युलर करची ना जाल्यार ही ऑनलायन जे ई कॉमर्सचे सायट आसात लायक फ्लिपकार्ट, एमेझॉन ताका कनेक्ट करपाची, सो दॅट आमची जी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांचो सेल वाडपाचो आनी तांकां ट्रेनिंग दिवपाची की बाबा कसो सेल तेंचो जास्त वाडटलो. कित्याक आमचे कडेन सेल्फ हेल्प ग्रूप प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन कांयच ना म्हणल्यार 200 ते 250 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. आतां खुबशा लोकांक अवेरनेस जाल्ले आसा, ती प्रॉडक्टूय करतात, पण जो पर्यंत मॅन्युफॅक्चर केले म्हणून जायना, जो पर्यंत मार्केट सेल जायना तो पर्यंत ताचो कांयच फायदो जावचो ना. तिसरें म्हणटात ते आमची दीनदयाल DDSY स्कीम आसा. ही स्कीम सगळ्या हेतून आसा आनी ह्या स्किमी अंडर 447 इलनेसीस आसात. गव्हर्मेंटातय आसा, प्रायवेटातय आसा. ही जेन्ना इनिशियली जेन्ना सुरू जाली तेन्ना जो त्याचो एग्रीमेंट केल्लो ह्या स्किमीन प्रायवेट किंवा गव्हर्मेंट हॉस्पिटला कडेन स्कीम बरी चल्लेली आसा. अरावंड मोर दॅन 2 lakh पीपल हॅव गॉट ती DDSY कार्ड आसात. पण ताच्या नंतर ही स्कीम केन्नाच अपडेट करूंक ना, नाल्यार जे त्या एग्रीमेंटान आशिल्ले बिटवीन द स्कीम आनी हॉस्पिटला बरोबर जे टर्म्स असले ते थोडे टर्म फॉलो करूंक ना. सो हांव गव्हर्मेंटाक म्हणटा हे सगळे टर्म जर फॉलो करीत जाल्यार ही स्कीम आनीक बरी लोकां पर्यंत पावोवंक शकता आनी जे हे स्किमीचे स्टेक होल्डर आसा, हॉस्पिटल्स आसात, जे बाकीचे आसात तांकांय बरी म्हणजे दे वील फील लायक वर्किंग फॉर दीस स्कीम. आतां कशी जाल्या ही स्कीम थोड्याच प्रायवेट हॉस्पिटलांनी आसा. हांव अशें म्हणटा ही स्कीम सगळ्या हॉस्पिटलांनी जाता तितली लागवण करून घेवपाची. आमच्या कडेन हांव तुमकां आमची जी एज्युकेशन पॉलिसी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाची खूब बरी आसा आनी एज्युकेशन गांवांनी पावपाचें सगळ्या हांकां सगळ्या सेक्शन ऑफ सोसायटीक पावपाचें म्हणून आमी गव्हर्मेंट खूब प्रयत्न करता. मिड डे मील स्कीम बी करता. आतां हे मिड डे मील स्किमीन कांयच ना म्हटल्यार आमचो गव्हर्मेंट अरावंड 1.60 lakh स्टुडंट बेनिफीट जाता आनी हाचेर गव्हर्मेंट इज इन्करिंग अरावंड 24.66 crore. तशेंच खुबशा भुरग्यांक स्पेशली SC ST भुरग्यांक खुबशे स्किमी आसा. स्पेशली आमच्या ITG कॉर्पोरेशनान बी तांकां कंप्युटर बी शिकपाक फ्री आसा. सो हे त्या भुरग्यांनी अवेल करचे. हांव गव्हर्मेंटा कडेन एकूच म्हजें आनी एक हें आसा रिक्वेस्ट आसा. हायर सेकंडरी 10वीक 12वीक आमच्या कडेन सगळे सब्जेक्ट आसा पूण फायनान्शियल मॅनेजमेंट हो सब्जेक्ट ना. हो सब्जेक्ट हळू इंट्रोड्यूस करपाचो. हो फायनान्शियल मॅनेजमेंट सब्जेक्ट कसो आसता हो 12th जावन आसता पूण आतां ही काळाची गरज आसा भुरग्यांकय कळपाचें हायर सेकंडरी बाबा फायनान्शियल मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट आसा म्हणून. आमच्या गव्हर्मेंटाचे खूब स्किमी असतात तातूंत जर थोडे जर मॉडिफिकेशन केले
जाल्यार ते खुबश्या पर्यंत पावूंक शकता आणि हांव इतलें म्हणजे सांगून बंद करता. देव बरें. Next, Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the amendments by my colleagues to the Governor's address. My colleagues in the opposition. First, the Honorable Governor has spoken of Saimpura, Goa, and specifically it's mentioned under item number 7 that they're having the engagement of the bureaucracy with the community for transformation of every Goan. My humble submission is, how do you expect the bureaucrats who come from Delhi and who come on short visits here, I call them visits, where they're only for a short period of time, who don't even know the local language, how would they effectively interact unless you give them a training of the Konkani language? And they will be able to effectively know the sentiments of the people. Previously, when we had officers who came, they knew the language, they studied, they took pains. When आज ते येतात ते सगळे भायरसून येतात तांकां कांय खबर ना ते फकत येतात हॉलिडे करतात 3 वर्स जाले ते वयतात and that is how we are having the government being run. All this is being pushed down the line to the officers here. This is one thing which we need to have them part of the system. There are very good officers. I know there are some who are very good, some who are totally useless. But those good officers can give good support to the government and to the entire machinery if they can actually directly interact and know the problems of the people. Sarkar Tumche Dari, you all had this program. Nothing is spoken in the governor's address about what was achieved. I know that they went village to village or constituency in constituency, having big melas. People were called, people came with a lot of expectations. Nothing happened there. Not even one issue was resolved. And they were told, come to this office and come to that office. People were highly disappointed. There's nothing mentioned about this, what was achieved by it, except this grand fair. And I suspect that that was something as a motivational factor which they were using as an election propaganda. Nothing else I could say about it. You speak of garbage, clean and healthy Goa. But we are seeing garbage being littered all across the state. Not only in my constituency, we have people in Aldana constituency who are not in Aldana. There may be a very small percentage of people who are dumping garbage on the roadside. But we have people coming through our constituency. There are no proper demarcations of sites. We are also having the Goa Non-Biodegradable Control Act 1985. There's nothing mentioned about the implementation of this act in the governor's speech. The governor's address does not take care of showing what the government is doing except showing some figures and expenditures of money. We require garbage bins to be put in place. We require identification of places where it will be. Our Aldana village panchayat itself is stuck, is unable to give construction licenses because it doesn't have an MRF facility. And if there is a board put up not to throw garbage, that's the place people will throw the garbage. So these kind of things and education for the people, which is needed at the grassroots, is very important. We need to also provide free dustbins to the village panchayats, and the village panchayats can in turn provide dustbins to the houses so that they can collect and keep it for the collection. GSIDC, we had a grand inauguration of our High Court building, and I always have a very high impression and believe that the GSIDC is a specialized body, a vehicle to have quality infrastructure being done. But unfortunately, after a recent High Court building which was inaugurated earlier last year, if you remember, a false ceiling of the High Court room only came down crashing. This reminds me that when the stadium was constructed there, at the time of the press conference before the inaugural matches, someone who was standing behind the door fell down with the door. So this is the sad state of affairs which GSIDC is doing work, and I think something needs to be done. We also speak about water supply which is being made available. We know that water supply is a basic feature of life. Right to water is a fundamental right. We need to provide water to everyone.
The governor's speech speaks about you are ready to provide water to MOPA. MOPA is being given preference to us. We are the people who are there in our constituency, places like Kalvim, Pomburpa, Olauli, Ekoshi, Ukasai, we are not getting water. There's no proper water. I'm not saying even for a day. They're not getting water for 2-3 days. And water is being made available to these kind of places, which is very sad. And it's a reflection that the government is not very serious about the woes of the people. Election Department, I have mentioned this in a question which I had asked. The Honorable Minister was pleased to answer that. And that is very important, I want to say, about toilet facility for the center over there, sub-office which is there at Gawar. I will just read to the House what is the answer. I asked about this, whether the government is aware that the section office does not have toilet and also storeroom to store the equipment. And the answer given to me was, the section office does have toilet and storeroom, but the same are in deteriorated condition and require repairs. So you can imagine if the staff is not getting a proper toilet, not proper facilities, and you're talking of open defecation and all that free, where you expect them to go, in the jungles? So you have forgotten to look at the basic amenities for your own staff, and you're giving tall statements and figures in the governor's address, which is very sad. There is no mention about the 3 free cylinders which was being promised time and again. If you remember that the government made promises after promises about 3 free cylinders. Till date, we have not seen any notification. I had already stated that price would be hiked, and then afterwards from 2 they will say 1 more is given free. Even then I said there will be riders, that everyone would not get free cylinders. Till today, nothing is mentioned, there's no reference about it. As far as women are concerned, there are a lot increasing assaults on women, and this has brought shame on our otherwise beautiful and peaceful state. The charismatic tourism minister would need to take positive steps to improve the quality of tourists and ensure safety of women. I will tell you my own personal view that I have seen, as a lawyer and as a public prosecutor, most of the cases, serious cases, were not done by Goans. They were people who were from outside Goa. If you look at this kind of touts who have entered here in Goa in the tourism sector and destroying the name of Goa in tourism, are these people who are coming here trying to make a fast buck at the cost of our people, and finally they're fleeing away. When there's a crime, you will see it's they who are the main perpetrators. Of course, there may be a small percentage of our people, but you go there, go incognito, don't have to go with a car and just walk down that road, and you will realize what they're trying to call you for, what they're trying to sell you. It is all what we don't want here in Goa. And they are not our people. They are people who have come here on short-term, fast money measure. I think we need to change this kind of perception, get rid of such people. Also, there are many complaints about the police. And I have recordings where the police, the traffic police, though they do a good job otherwise, they are very, very particular to stop any vehicle which is a tourist vehicle or with a yellow number plate. I don't see why they have some anathema or they have some kind of a mental setting in their mind that they must stop them, catch something, and if you can't, last probably you will ask them, do you have pollution certificate? When we have traveled to other states, I will tell you my experience. When we were stopped, we had everything shown. And then I myself asked the police officer, why did you stop? He said, in Goa, you stop our people. Why should we not stop you? See, kind of thing which we get when we suffer. So it is a very bad image. People who have gone away from Goa have gone back with bad memories. We should stop that. And we should not allow these kind of things to prevail. And I think that the governor has forgotten to mention these things or has chosen not to mention. About mining. We always hear the promise of resumption of mining. Only when election is coming, we are talking about mining being resumed. Last year, the government made a statement on the floor of the House of forming a mining corporation. 3 months later, around December, mining corporation was formed.
We never heard anything about it after that. Mining has not been resumed, nor have we heard any steps being taken. People are stuck, trucks are rotting, trucks are rusting, and business is dead. People are in debts, and I think the government is not even looking at their plight. And every time, again, the next election, they said, we will start the mining. Nothing comes. And what about our roads? The governor has not mentioned anything of hot mixing and the washing out of the roads. The concreting of the roads, this is not, at least the washing has taken place, washing out has taken place now. The concreting of the roads was done previously, before the elections, and that could be in the governor's speech. The roads are cracking. The roads are being opened up for the purpose of repairing. They are closing sections right now in front of the military, I think it's 2 STC in Bamboli. They have closed the section of the highway and we are going by the side service lane. Why? Because that is in a bad state. How can this be allowed? I can understand 2-3 years later, within 6 months, these roads are in such bad state and people are suffering accidents, injuries, spinal injuries too. This is very bad. I think the government has to wake up, not only when things happen and an accident takes place, but immediately government should. We are also seeing increase in price of petrol and diesel, increase in price of commodities, but there's no increase in the money of DSS or Griha Aadhar. I think the people are waiting for this because they feel that with every increase and the life becoming more expensive, there's no mention of matching increase, which the governor has spoken, to make this feasible for these poor people who want and who gain with this. I would have expected the governor's address to be truthful on issues plaguing Goa. Rather, in my view, it is a certificate to pat the government on its back despite glaring shortcomings. Thank you. Rajesh. स्पीकर सर, महामाहीम गव्हर्नराच्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. राज्यपालांनी आपल्या भाशणान अनेक सरकारान सुरू केल्या, पण योग्य सगळ्यांक योजना ते लाभार्थ्यांक पर्यंत पावलेल्यो ना. सो आयज सरकारान DDSSY म्हणजे आरोग्या खातीर जे ट्रिटमेंट जो लोकां खातीर जो फ्री दिवपाचो केल्लो आसा, पण सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आसा, सरकारान कॅन्सर पेशंटांक ती लागू करची, कारण तांकां ही कांयच लागू जायना आनी गरिबांचेर खूब अन्याय जाल्लो आसा. हेका लागून हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की सरकारान कॅन्सर पेशंटाकय ती स्कीम लागू करची. स्पीकर सर, कोविड काळान भरपूर लोक मेले. एका कुटुंबाक 2-2 लाख 50-50 हजार अशें मेळटा, पण आजून पर्यंत खुबशे लोकांक मेळ्ळेलें ना. ही स्कीम आजून पर्यंत पावल्ली ना. म्हाज्या मतदारसंघान भरपूर लोकांक आजून मेळपाचें आसा, पण तुमी मातशें तितून लक्ष घालचें स्पीकर सर, आनी हे ताबडतोब लोकां पर्यंत हे पावोवचें अशी म्हाजी तुमकां विनंती आहा. स्पीकर सर, आयज गोंय सरकारान सगळ्यांत चड रिवेन्यू मेळटा तो मायनिंगे वयल्यान मेळटा. हो वेवसाय बंद जाल्लो आसा. आत्तां आमचो कालूश बाबान सरान म्हाज्या मित्रान सांगलें आसा, मायनिंग कॉर्पोरेशन केला गव्हर्मेंटान, त्याच्या मार्फत खाण उद्योग वेवसाय सुरू करतो. पण त्याच बरोबर सरकारान मायनिंग डंप पॉलिसी सुरू करून ट्रक ओनरांक आनी जे काम करपी आहा तांकां हेजो फायदो दिवचो, तांकां खंय तरी भूक मारीची पाळी येवपाक जायना म्हणून सरकारान हेजी सारकी पूर्ण खात्री घेवन हेजेर काळजी घेवची अशें म्हणटा. स्पीकर सर, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतां. स्पीकर सर, आयज जी फेरी तुमकां सांगूंक सोदतां, आयज जी फेरी आमचे फेरी म्हाज्या मतदारसंघान 4 आयलंड आसा. 4 आयलंड मिन्स म्हाजे 6 फेरयेचे पॉयंट आसा. पयलीं म्हणजे ओल्ड गोवा दिवार, दुसरे सापेर दिवार, तिसरे दिवार वाशी, चौथे दिवार नारवा, 5वें गवनाळी गोमार्जो आमचे, तशेंच धावजे आखाडा. ह्या 4 फेरी हेजो 6 फेरी पॉयंटांचेर जे आसा
ह्या फेरी सच्या फेरयेचेर आमकां येयल्ल्या दिसा भुरग्यांक त्रास जाता, स्कुलाक वचपाक, कॉलेजीक वचपाक, सगळ्यांक. जे कोण बरो ना 2-2, 3-3 वरां सगळे एम्बुलन्स उरता, सगळे उरता, भुरग्याचे स्कूल चुकता, भयंकर त्रास जाता. हांव तुमचे कडेन मागता स्पीकर सर, तुमी हितून लक्ष घालचें. जे लोकांचे हाल जाता, जे 3-3 वरां उबे उरता, लोकांचे स्कुलां चुकता, लोकांक शिक्षण सारकें घेवपाक मेळना, लोक आरोग्याची काळजी घेवंक पळयना, कोण हॉस्पिटलान सारकें पावना, कामार सारकें पावना. आमी खूब रिक्वेस्ट करून पळयला. तुमी हेजेर सारके ठोस निर्णय घेवन आमकां हेजी तुमी एक आश्वासन दिवचें. त्याच बरोबर रिवर नेविगेशनान ज्या खात्यान जे सेलर आनी मशिनिस्ट म्हणून अशे वेकन्सी येयल्ल्यो आसा, वेकन्सी काडपाच्यो तेंचो प्लॅनिंग हांव सांगता स्पीकर सर, मातशें तांकां काडूंक लाया. कारण खुबशे लोक तितून ताबडतोब तुमी भरती करा. कारण खुबशे बेकार आमच्या मतदारसंघातले सगळे तेच काम करपी जे फेरयेर येयल्ल्या दिसाक आमकां सांगता फेरयेचेर स्टाफ ना, हें ना, तें ना म्हणून. पण म्हाजे स्पीकर सर, म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा, हो ताबडतोब विशय ते सेलर म्हण, मॅकॅनिस्ट म्हण, हे ताबडतोब तेंची वेकन्सी घेवन तांकां कामार घेवचे. आनी त्या कारणान लोकांची सेवा बरी जातली अशें म्हणून स्पीकर सर हांव तुमचे कडेन मागतां. त्याच बरोबर हांव आनी एक सरकारा कडेन सरकारान बेगोबेगीन आर्कायव्ज हे सगळे पुरातन डॉक्युमेंट जे सांबाळपाचे आनी सगळे अत्यंत म्हत्वाची कागदपत्रां जी डिजिटेशन करून तेंची ताबडतोब लँड गार्बिंग स्कॅम जे जाता तेका आळो घालपाचो अशें म्हाजी तुमचे कडेन एक अपेक्षा आहा स्पीकर सर. त्याच बरोबर जे आतां आमी फेरीचे पॉयंट जे उलयल्ले आसा ते तुमी लक्षांत घेवन हे सरकारान आमकां जाता तितले बेगीन दिवचे. तुमकां स्पीकर सर सांगता आनी एक आमचे मेन म्हणजे कदंबा प्लेटो. जे कदंबा प्लेटोन एक व्हडली टँक बांदल्या, शो पीस, जस्ट लायक शो पीस. म्हणजे तुमी जाणा आसतले शो पीस म्हणजे स्पीकर कशें. आमी गव्हर्नरा कडेन सुद्दां सांगले स्पीकर सर, लोकांक 24 वरांनी उदक मेळटा, तें बी कितलें मेळटा, टँक येदी आसा जाल्यार इतलेंच उदक मेळटा. असो सद्याचो प्रश्न, लोकांक उदक मेळना. आमी खूब ट्राय केली सरकारा कडेन, गव्हर्नराक आमी बरोवन दिलें, गव्हर्नरान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. स्पीकर सर, तुमी हितून भर घाला, आमी थकले वचोन. तुमी हितून भर घाला, कारण लोकांक उदकाची, लायटीची मेन सोय आसा, लोकांक उदक ना. कांयच उदकाचो म्हणजे इतलो प्रॉब्लेम जाता. फ्लडिंगाच्या टायमार तुमी आनी एक स्पीकर सर, जे फ्लडिंग जाता, पावसाक धरणां भरली की तुमी रोखडे उदक सोडटले, तेन्ना उदक जेन्ना सोडपाचें, जेन्ना धो धो करून पावस झडटा तेन्ना सोडपाचें ना. कारण ते फ्लडांनी लोकांची घरां मोडटा, बांद तुटता, आमकां भरपूर त्रास जाता. थोडें उदक तुमी एक 2-3 दीस पयलीं सोडपाक कॉमेस करा. ते एवरी इयर सोडटा तुमी, पूण 2-3 दीस पयलीं सुरू करा, जेणे करून तो बरोबर सारको फास्ट फ्लड येवन लोकांक त्रास जाता तसो न्हू, की सारको सुरळीत जावनी आनी आमच्या मतदारसंघाचेर त्रास जायना पळय तशें तुमी करा. कारण म्हाजो आख्खो मतदारसंघ 50% लोक म्हाजे हितून रावता, जे आयलँडान रावता, तांकां खंयच्यान तरी वाचोवपाचें काम आमी करूंक जाय. आनी ही तुमची जबाबदारी आसा स्पीकर सर, तुमी आमकां मदत करा. कारण 50% लोक जे आमचे आसा ते आयलँडान रावता, हे तेंचेर अन्याय जावन लास्ट टायम भरपूर अन्याय जाल्लो आहा. ह्या फावटी आमी सारको भरपूर प्रिकॉशन घेतलेले आसा की आमी पळयत आसा की केन्ना फ्लड येतलो. एवरी टायम हांव अर्दे वरान हांव हें करीत आसता, विचारपूस करीत आसता की खंय कितें जालां, खंय उदक ब्लॉक जालां, हांव म्हाजी टीम धाडीत आसता. त्याच भशेन एक रिक्वेस्ट आहा, सरकारान धड करून तें उदक सोडचें न्हू, एक सुशेगाद उदक सोडचें 2-3 दीस थोडे करून, जेणे करून लोकांक त्रास जावचे ना. त्याच बरोबर आनेक आमचे ओल्ड गोवा तुमी जाणा हेरिटेज सायड, दिसाक स्पीकर सर दिसाक कितले हजारांनी लोक येता. देवळां आसा, चर्ची आहा, तळे आहा, सगळे पळोवपाक येता, सगळे कडेन भोंवता, आयलँडान येता, सगळे भोंवता. स्पीकर सर, थंय म्हाजो जो गार्बेज प्लांट आहा हो एक लोकवस्तीन आसा. हेजेर खरोखरच एक विचार करपाची गरज आहा. ज्या जाग्यार हांव पयर फाटल्या दिसांनी गेलो, सगळी टीम घेवन गेलो, ज्या जाग्यार गार्बेज प्लांट येता स्पीकर सर, तो गार्बेज प्लांट अत्यंत सारको घातकी गार्बेज प्लांट येता. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सर सांगूंक सोदतां,
तो लोकवस्तीन नाका त्या जाग्यार जस्ट 1 मीटर सुद्दां न्हय हो कंपाऊंड टू हो कंपाऊंड ह्या कंपाऊंडाचेर जवळ जवळ 2000 फ्लॅटां आसा थंय मठां आसा स्कुलां आसा हॉस्पिटलां आसा लोक रेसिडेन्शियल एरिया आहा थंय आनी तळे आसा हेणी करून आमकां भरपूर त्रास जातलो हेजेर मातशें तुमी एक सरकाराचें लक्ष मातशें घालपाक तो गार्बेज प्लांट लोकवस्ती ना थंयसर तुमी शिफ्ट करपाचो इतलें हांव तुमचे कडेन मागता स्पिकर सर आनी म्हाका जे उलोवपाक गव्हर्नराचे हेजेर मेळ्ळ्या बद्दल हांव थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं. Honorable MLA Jennifer. Speaker sir, I rise to speak on the Governor's address and also would like to take this opportunity to commend my government for taking various initiatives for the betterment of the state of Goa. One of the most commendable initiatives taken by the government is the initiation of the Swayambhurna Goa. It was an extension of the vision of our Prime Minister for Atmanirbhar Bharat. It was done to bridge the gap between the government and the public, and this program benefited about 24,235 beneficiaries, and hence our state today has become a role model for the rest of the country. And also the objective of the mission was to bring services to the doorstep of the common man. Previous governments have spoken a lot about women empowerment, but have not able to deliver much. My government, under the Pradhan Mantri formulation of the Micro Food Processing Enterprise Scheme, and an amount of 76.11 lakhs as seed capital and bank linkage under one district and one product, passed on a benefit of 17 lakhs to 250 SHG members who are involved in the micro food processing industries. To help women further, my government has continued the Ladli Lakshmi scheme by dispersing an amount of rupees 50 crores to 5,000 beneficiaries for the year 21-22. Apart from these, there are also various other schemes which provide financial benefit to women who are unable to do so. My government has also completed various infrastructure works in different parts of Goa, like construction of bridges, reconstruction of bridges, pathways, building highways, resurfacing, widening, and upgradation of roads, keeping in mind the promise of a developed Goa. To boost agriculture, the Tilari irrigation project is being personally monitored by the PMO's office, and upon completion, an area of 14,521 hectares will be bought under irrigation, benefiting farmers in Pennem, Bardes, and Bicholim Taluka, and is expected to boost agriculture production in the state and create employment in farming sector. Also to enhance agriculture and support the farmers, and to raise their standard of living, the government is supporting farmers by providing subsidies, incentives, and minimum support price to make Goa self-sufficient. The government has distributed an amount of 3.91 crores in form of subsidies benefiting 14,763 farmers during the year 2021-22. The construction of the Mopa Airport, which is expected to be completed this year, will provide jobs to locals. So keeping that in mind, the Aviation Skill Development Center has been set up and which will provide training to an unemployed youth who in turn will get jobs at the airport. Also keeping in mind global warming and climate change, the government has promoted non-conventional energy to build Goa as Green Goa, for which the Goa Solar Policy is formulated. The Civil Supplies and Consumer Affairs Department has done a commendable job in implementing the Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme in the state during the COVID pandemic, where the eligible beneficiaries were provided 5 kgs of free food grain. Keeping in par with the changes that are taking place in the field of education and techniques of teaching, over 1,000 teachers were given training online and offline mode on creation of the digital infrastructure for school education by SCERT. The government has also introduced robotics and codings in school with an idea to increase creativity in the children and designing skill in students. Around 485 teachers were trained for the same. During the Tokte cyclone, fishing activities were affected in the state.
The unfavorable weather left many fishermen stranded, out of which 26 fishermen have been compensated to the tune of 75.25 lakhs, whose vessels were damaged by the natural calamity at sea. I would like to congratulate and thank our Honorable Chief Minister for his sensitive approach towards the people of Goa and the state. Also like to extend the thanks to Honorable Prime Minister for his keen interest in the development of the state. Thank you, sir. माननीय आमदार विरेश. I raise to oppose the governor's address and support the amendment in list number 3. Speaker sir, पहिलू म्हणजे गोंयान गोंयकार कोण अजून पर्यंत डिफायन जाल्ले ना. कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हो अजून पर्यंत डिफायन जाल्ले ना. कोणूय येता आनी कोणूय वयता तो आपूण गोंयकार म्हणटा. लेट CM मनोहर पर्रेकर 2012 एक स्टेटमेंट केल्लो की मायग्रेशन जे आसा ते वाडत आसा आनी ह्या मायग्रेशनाक लागून 2022 पर्यंत ते आउट नंबर करतले गोंयकारांक म्हणून. अजून पर्यंत सरकाराचेर ह्या बाबतीन कांयच स्टेप्स घेतलेले ना, तेजेर कांयच एनालायज केल्ले ना, सर्वेज केल्ले ना आनी हेजेर कोण कांय उलयय ना. फुडले सुवातेर जेन्ना आमी पळयता कोवीड काळान जें काम सरकारान करपाक जाय आसलें त्या लेवलाचेर केल्लें ना. आयज सरकार म्हणटा की कोविडाच्या टायमार आमी खुबशे प्रिकॉशन्स घेतले, खुबशे हॉस्पिटलांनी सर्विसीस प्रोवायड केले, पण जेन्ना आमी पळयताले तेन्ना जे ऑक्सिजनाक लागून लोक मेले, गोंयकार जितले मेले, जावं व्हेंटिलेशन शॉर्टेज, ह्या सरकाराची खंय ना खंय सारके वेवस्था नासली कारणान लागून हे मेले अशें हांव म्हणटा. तशेंच जो GMCचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां तुमी पळयता आसतले, हांवेंनूय विजीट केल्ली GMCन, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो मेंटेनन्स वर्क आसा तो त्या लेवलचो ना. आख्खे गोंयची जनता, आख्खे गोंयचे लोक GMCन येता ट्रिटमेंटाक खातीर आनी एक वन ऑफ द बेस्ट म्हणूंक शकता, वन ऑफ द बेस्ट ट्रिटमेंट सेंटर जावपाक शकता त्या पद्दतीन जावंक जाय, बट ते खंय ना खंय जायना. तशेंच सुपर स्पेशलिटी जे हॉस्पिटल जे बांदला पण अजून पर्यंत तितून जे इक्विपमेंट्स येवपाक जाय आसले, जावं कॅन्सर स्पेशलिटी ट्रिटमेंट सेंटर जावं आनी खंयचे इक्विपमेंट्स आसा ते येवपाक जाय आसले, ते अजून पर्यंत जे GMCन येवपाक जाय ते अजून पर्यंत येयल्ले ना. हे खंय ना खंय सरकारान जाता तितले बेगीन अवेल करून दिवचे, जे करून आयज आमचे कॅन्सर ट्रिटमेंट, स्पेशली कॅन्सर ट्रिटमेंटाक लागून कितलेशे आयज लोक भायर वयता, गोंयकार भायर वयता, तांकां खंय ना खंय गोंयानूच ट्रिटमेंट करूंक मेळटलो आनी बरे पैकी करूंक मेळटलो. तशेंच स्वयंपूर्ण गोंय ही आतां स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून एक योजना काडली सरकारान आनी हेजो खुबसो पब्लिसिटी केली. गोंयभरान खुबशी पब्लिसिटी जाली, पण ती पब्लिसिटी फक्त पब्लिसिटीक लागून उरली, तेज्या वयर कांय जाल्लें ना. आयज कितलेशे आमचे रुरल विलेजीस आसा थंय ही स्किम्स पावल्ल्यो ना, कितल्योश्यो स्किमी पावपाक जाय आसल्यो त्यो पावंक ना. हितून आमी पळयता तेन्ना 24,335 इतलेच बेनिफिशरी प्रोग्राम्स जाल्ले आसा आनी हे सामके कमी आसा. गोंयान समज 11 लाख जावं तेज्याकून वयर पॉप्युलेशन आसा, तितून सामके कमी आसा, 24,000च बेनिफिशरीज जाल्ले आसा. आनी आमचे गांवांनी कितलेशे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा, अनएम्प्लॉयड वुमन्स आसा, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट जावपाक जाल्ले, हे जाल्ले ना. हे खंय ना खंय सरकाराची जी स्टेटमेंट्स आसता, जावं बूक प्रिंटींग करता, बूक प्रोवायड करता, स्किमी दाखयता, त्यो स्किमी पावत ना. तशेंच गोंयान सद्या ड्रग्स जे आसा ते वाडत आसा आनी सरकाराचो तेजेर नियंत्रणूच ना. दिसान दीस ड्रग्साचे जे न्यूज येता, बीच लायनीक धर, आतां स्कुलांनी पावल्ले आसा, कॉलेजींनी पावल्ले आसा, हेजेर सरकारांनी जाता तितले बेगीन स्टेप्स घेवचे आनी एप्रोप्रिएट स्टेप्स घेवपाक जाय. आनी आमचे जे भुरगे आयज ड्रग्सान भुरगे जावं जे बीच लायनार बसून जे ड्रग्स सेल करता ते खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आमचे होमगार्ड्स, आयज होमगार्ड हे सामके इम्पॉर्टंट आसा आनी खूब बरें काम करता, एप्रिशिएट करता तांकां, पण आयज तांकां जी फॅसिलिटीज मेळोवपाक जाय आयज ती फॅसिलिटीज मेळना. तांकां खुबशे पेमेंट जो आसा तो टायम टू टायम मेळना, फॅसिलिटीज टायम टू टायम मेळना आनी दुर्दर्शा करून दवरली आसा तेंची. तशेंच गोंयचो एक म्हत्वाचो विशय तो म्हणजे एग्रीकल्चर.
जो खाजन शेती, आतां म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्यांकून चड खाजन शेती आसा, पण हेजेर सामको सरकारान दुर्लक्ष केल्लो आसा. सरकारान खरें म्हटल्यार पळोवपाक जाय, खुबशीं भाशणां दिता, सबसिडीज म्हणटा, बट सबसिडीज खंय? कोणाक सबसिडीज? जेन्ना आमची शेतांच सारकी ना, आमची शेतान समज आमकां रोवपाकूच मेळना, शेतां सगळीं उद्वस्त जाल्लीं आसा, नाल्यार कोणाक सबसिडी? हें एक इकॉलॉजिकली सोशो इकॉलॉजिकल आमचो सेगमेंट आसा आनी हेजेर आमी रेवन्यू जनरेट करूं शकता. गोंय सरकाराक कितलोसो रेवन्यू जनरेट जातलो, पण हेजेर आतां दुर्लक्ष केल्लें आसा. म्हाका खबर ना कित्याक लागून दुर्लक्ष केल्लें आसा आनी अशेंच करून आमची जी शेतां आसा ती पुरोवन उडयता. मागीर तेजेर कन्स्ट्रक्शन जाता, खुबश्यो अश्यो पद्दती आसा तितून आयज आमची शेतां वाट लावन उडयल्ली आसा. हांव मागता सरकारा कडेन, स्पिकर सरा कडेन, की तुमी लक्ष घालचें हे खाजन शेती कडेन आनी एक बऱ्यांतली बरी पॅकेज, बऱ्यांतलो बरो प्लॅन हाडचो, जे करून आमचे गोंयकार जे शेतकार आसा तांकां खंय ना खंय न्याय मेळटलो आनी शेतां रोवपाक पावतले. तशेंच आमचे जी कॅज्यू प्रायस आसा, आतां काजींचो जो प्रायस आसा, आमच्या क्षेत्रांत पासून खुबशे काजीकार आसा आनी ह्या काजूचो प्रायस आसा तो खूब कमी आसा. 125 रुपीज फक्त दिता पर केजी. हो खूबसो कमी आसा. हो खंय ना खंय प्रायस वाडोवपाक जाय. ह्या हितून आयज तुमी पळयता आसतना म्हारगाय कितली वाडल्या, आयज कामेरे घालची पडटा, आयज खुबशीं कामां आसा, ती कामांनी हो प्रायस खंय ना खंय आमच्या शेतकारांक परवडना. तशेंच जे मिल्क, जे आमचे मिल्क आमी प्रोवायड करता, जो गोवा डेरी जो आमचो मिल्क प्रोवायड करता, तितून फक्त 3.5 लाख लिटर पर डे वोत आमचो जाता आनी तेजो खरें म्हटल्यार खुबसो मायज येवपाक जाय आसलें उत्पादन, जे गोंयाक रिक्वायरमेंट आसा, हें खरें म्हटल्यार वाडपाचें सावून आयज कमी जायत आसा. आनी गोवा डेरीन आतां सद्याक 2 जे प्रॉडक्ट आसा ते ऑलरेडी बॉन केल्ले आसा. हेजेरूय सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. तशेंच आमी पळयता आसतना आमचे जे फॉरेस्ट आसा, आमी हे फॉरेस्ट सेव करपाचें सावून आयज खंय ना खंय हाती भायर वचत आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा 67% फॉरेस्ट लँड आसा म्हणून आमचो जागो 67% आसा, आजून पर्यंत तेजी रिसर्वे केल्लीच ना. एवरी टायम आमी म्हणटा 67% आमचो फॉरेस्ट लँड आसा म्हणून, बट हो खरें म्हटल्यार ऑन ग्रावंड नात. कन्स्ट्रक्शनां जायत आसा, इनलिगल एक्टिविटीज जायत आसा, आमची जी हिल्स आसा ते कट जायत आसा आनी न्यू प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट येयत आसा. सो हो फॉरेस्ट, ऑर्चर्ड लँड फॉरेस्ट हे खंय आसा? 67% फक्त पेपराचेर आसा, हेजे वयर कांयच ना. तशेंच आमचे जे ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा, आयज आमचे ट्रायबल आसा तांकां खुबसो फंड येता. तो आयज फंड युटिलायज टायम टू टायम तो युटिलायजेशन जावपाक जाय. हो टायम टू टायम युटिलायजेशन जायना. आयज कितलोसो फंड डिले जाता, जंय करून आयज ट्रायबल विलेजीस, आमच्याय मतदारसंघात कितल्योशो ट्रायबल विलेजीस आसा, ह्या ट्रायबल विलेजीसान जो फंड टायम टू टायम मेळोवपाक जाय, जो प्रोजेक्ट जे ट्रायबलाक लागून आसा ते मेळोवपाक जाय, ते मेळना. तशेंच एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, जे ट्रायबलांक लागून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आमी स्टार्ट केलां म्हणटा ते ट्रायबल जनरेशन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आयजून पर्यंत ना. तशेंच गोंयच्या सामान्य गोंयकारांचो जेन्ना म्हणटा अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडत आसा, दिसान दीस अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडत आसा, हेजो आजून पर्यंत सारको एनालायज केल्लो ना. गेले ते फावट 2022 जेन्ना BJP सरकार आसलो तेन्नाच तेंच्यांनी सांगलेलें की अनएम्प्लॉयमेंटाक लागून खंय ना खंय भत्तो दितलो म्हणून, 5,000चो भत्तो दितलो म्हणून. आयज तो खंयच दिसना, खंयच्याच स्किमीन दिसना 5,000चो भत्तो. हो आमी सांगून आसलो, हो BJP सरकारानूच सांगलेलो आनी हो खरें म्हटल्यार दिवपाक जाय आसलो. जेन्ना सरकार भुरग्यांक कामाक लावंक शकना, आयज आमचे आवय बापूय, आमच्या भुरग्यांचे आवय बापूय दीस रात एकठांय करता आनी फुडें सरता तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक आनी वयर काडपाक. आयज कोणूय आसूं, तो शेतकार आसूं, तो नुस्तेकार आसूं, तो पाडेली आसूं, तो आमचो प्रायवेट कामाक आसूं, कोणूय आसूं, आपणाचें पोट मारून आयज भुरग्यांक शिकयता. ताका 5,000, 10,000, 15,000 कितलेय पगार आसूं, मात भुरग्यांक शिकवण ही करता. आनी आयज खंय ना खंय आमचे भुरगे डिप्रायव्ड दिसता, भुरग्यांक कामां मेळना, गोंयकारांक कामां मेळना आनी आयज खंय ना खंय भुरगे डिप्रेस जाल्ले आसा, आयज सुसायड करपाक लागलेले आसा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. आयज आमच्या भुरग्यांक कामां मेळपाक जाय. तशेंच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे इंट्रोड्यूस केल्ले, गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन 2019 ते आजून पर्यंत दिसत ना. एवरी टायम एमेंडमेंट्स हाडटा, फुडें व्हरता. गेले ते फावट एमेंडमेंट हाडली इलेक्शनाच्या टायमार 2019 एमेंडमेंट हाडले आनी 2021 इलेक्शनाच्या पयलू एमेंडमेंट हाडले आनी ते आतां फुडें येला. आतां परत आनी एक एमेंडमेंट हाडला आनी आनीक फुडें येला. सो जे पोस्ट काडटा, जो BJP सरकारानूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलेलें तेंच आयज फुडें कित्याक धुकलिता? आयज आमचे भुरग्यांक डिप्रायव केल्ले आसा. आयज भुरग्यांक कामां मेळना. आयज तुमी पळयता आसतना लायनी लागता.
एवरी टायम आमकां पळोवचें पडटा कला अकादमीच्या भायर खंयचे फार्मास्युटिकल कॉलेज भायर खंय जे पोस्ट येता आमच्या भुरग्यांची लायनी लागता आनी भुरगे कामां धंदे सोडून थंय येता. त्या फॉर्मांची किंमत 50 रुपया, 100 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया, 1500 रुपया. जेन्ना एक सिंपल फॉर्म 2 रुपयान मेळपाक जाय ते फॉर्म आयज 500 रुपया, 1000 रुपया, 1500 रुपया कसल्या कारणाक लागून? हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. जेन्ना डिजिटल इंडिया म्हणटा आमी तेन्ना ते डिजिटल पद्दतीनूच फुडें व्हरपाक जाय आनी ते डिजिटल पद्दतीनूच घालपाक जाय. ऑनलायन आतां इतले सगळे येयला ते ऑनलायन कित्याक ना हेजेर सरकारान पळोवचें मुद्दम. तशेंच आमचे वुमन्स एम्पावरमेंट जेन्ना आमी म्हणटा वुमन्स एम्पावरमेंट खुबश्यो स्किमी आसा सोशल वेलफेराच्यो खुबश्यो स्किमी आसा मात आयज तो वुमन्स एम्पावरमेंट त्या लेवलाचेर जो पावपाक जाय जसो रुलींग MLAनूच म्हटलेलें की खुबश्यो स्किमी आसा त्यो पावोंक जाय आसल्यो रुरल विलेजीसून पावपाक जाय आसल्यो त्यो आजून पर्यंत पावल्यो दिसना आनी ह्यो निग्लेक्टफूल जाल्ल्यो आसा. आयज फक्त बायलांक खंय ना खंय मिटिंगेक आपोवप जावं आनी कितें करप हेंच चालू आसा. हें खरें म्हटल्यार चेंज जावपाक जाय. रुरल एम्पावरमेंट गांवांनी ज्यो स्किमी आसा त्यो टायम टू टायम पावपाक जाय आनी त्यो स्किमी अशे प्रोवायड करपाक जाय. आयज IPB अंडर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दिता मात आयज बारीक बारीक ज्यो स्किमी आसा ज्यो आमचे सामान गोंयकारांक लागता त्यो पावपाच्यो सांडून त्यो डिलिव्हरी जायना आनी कितलेशे जाणांक आजून पर्यंत ह्यो स्किमी पावूंक ना जावं सेल्फ हेल्प ग्रूप आयज कितल्याच कडेन पावूंक ना. तशेंच आमी पळयता आसतना एड्युकेशन सॅक्टर आयज तुमी पळयता इतलीं वर्सां जालीं 60 वर्सां जालीं कितल्योश्यो प्राथमीक शाळा आसल्यो कितलींशीं स्कुलां आसा आनी भुरगे आमचे शिकपाक सोदता. आयज कितल्योश्योच प्राथमीक शाळा बंद जाल्ल्यो आसा. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूच म्हाका सांगूंक दिसता 6 प्राथमीक शाळा बंद जाल्या. हे खंय ना खंय एड्युकेशन जे डिपार्टमेंट आमी म्हणटा एड्युकेशन डिपार्टमेंट आयज खंय ना खंय प्रॉस्पर करता. जावं प्रॉस्पर करता नाल्यार आयज हे खंय फाटीं उरता. ह्यो शाळा प्राथमीक शाळा कश्यो बंद पडटा ह्यो खंय ना खंय आमी परत दुरुस्ती करून परत फुडें व्हरपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक आयज पेड शिक्षण दिवचे थांड आमचे गव्हर्मेंटाचे फ्री एड्युकेशन सिस्टम दिवपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे गोंयकार खंय ना खंय प्रॉस्पर जातले. आयज भुरग्यांक ट्रॅव्हलिंग फॅसिलिटीज ना. आयज आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका कितलेशे फोन येता भुरग्यांक ट्रॅव्हलिंग फॅसिलिटीज सारक्यो ना बसी मेळना सारक्यो. ह्यो बसी सारक्यो प्रोवायड करपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे भुरगे उत्साहान आनी आनीक जोशान बरे टॅलंटेड भुरगे जातले आनी फुडें बऱ्या पैकी नाम जोडून पावतले. तशेंच आमी पळयता आसतले आयज कन्क्लूड कर विरेश बाब. आनी म्हाका 2 मिनटां दी. आतां आमी पळयता आसतले आमचे रस्ते आतां कितलेशे फोटोज येता व्हिडियोज येता रस्ते दुरुस्ती जाता परत खड्डे पडटा दुरुस्ती जाता परत खड्डे पडटा. सो हो जो पयसो आसा हो पयसो कॉमन जनतेचो आसा कॉमन लोकांचो आसा. हो पयसो सारको यूज करपाक जाय आनी जे इंजिनियर्स आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार सारकें पळोवपाक जाय की केन्ना रस्ते घालपाचे. पावसाच्या टायमार बेश्टेच रस्ते घातले म्हणून ते पयसो आमचोच गेलो तो वेस्ट ऑफ मनी जाता. सो हे वेस्टेज करची न्हू. तशेंच उदकाचें आतां वॉटर शॉर्टेज आख्खे गोंयभरान वॉटर शॉर्टेज आसा. तशीच आमच्याय मतदारसंघान वॉटर शॉर्टेज आसा. आतां आमकां सद्याक आमचे जे मतदारसंघान फक्त 8 MLD उदकाची हे येता सोय येता आनी आमचे कितलेशे गांव उदक मेळना. संकल्प बाब सांगतालो तांकां 1 वर उदक मेळटा आमकां अर्द वर पासून उदक मेळना. दीस इज व्हेरी निग्लेक्टेड. आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की आमकां 5 वरां बीन उदक येता 24 वरां पयलू म्हणटाले उदक दितले 12 वरां दितले म्हणटा. सो हे आश्वासन दिवची न्हू. जेन्ना आमकां समज उदक सारकें टायम टू टायम प्रोवायड करता बेजीक नेसेसिटी आसा आनी अर्द वरां समज उदक येयलें नाल्यार उदक कशें पावतलें. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आतां आमकां समज उदक ना नाल्यार जगपाक शकना. आयज लोकांक खंय ना खंय वयचें पडटा टँकर प्रोवायड करचो पडटा बांयो सोदच्यो पडटा आनी खंय वयचें पडटा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. तशेंच आमची इलेक्ट्रिसिटी बील हें कंटिन्युअसली वाडत आसा आनी हेका खंय ना खंय स्टॉप आसपाक जाय स्टॉप बटन जावपाक जाय. तशेंच वॉटर सप्लाय बील तेंवूय वाडत आसा. आयज म्हणटाले आमी 16,000 लिटर उदक मेळटलें म्हणून तेज्या वयर कोण पावलें ना सगळें उदक वाडत आसा आनी रेटी वाडत आसा. हेका खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय कमी जावपाक जाय. जे करून आयज जी म्हारगाय वाडल्या ती म्हारगायेचो जो बारीक लोकांक जो त्रास जाता तो खंय ना खंय स्टॉप जातलो. आतां 3 लिनियर प्रोजेक्ट आयज तुमी पळयता आसतले सरकार 3 लिनियर प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता कित्याक लागून म्हाका खबर ना. हो खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. आयज म्हाज्याय मतदारसंघांच्यान रेल्वेज वयतल्यो कोळसो वयतलो 5 किलोमिटर 6 किलोमिटर जो आयज कॅन्सर जाता जो आनी कसो डिजीजीस जाता हे खंय ना खंय थांबपाक जाय. आयज हो प्रोजेक्ट कित्याक लागून जाय जेन्ना एका ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टांनी सांगलेलें आसा जावं आनीक दुसरी स्टेट पासून ताका स्टॉप करता नाका म्हणटा
तेन्ना आमची स्टेट हेका कित्याक सपोर्ट करता? हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. जशें बाकीच्याय आमदारान सांगलें की हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आयज कोर्स हाडपाक सोदता, इतले लेवलाचो कोर्स गोंयाक कित्याक जाय? हो ट्रान्सपोर्ट जावन दुसरे स्टेटीन वयतलो. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हेजी दखल सरकारांनी घेवपाक जाय की गोंयचें हित कितें. जेन्ना पर्यंत आमी गोंयचें हित घेयना तेन्ना पर्यंत आमी फुडें वचपाक शकची ना. तशेंच आतां टॅक्सीकारांच्या बाबतींत सांगूंक सोदता. आतां ओला उबर हाडपाक सोदता, सरकार कित्याक हाडूंक सोदता म्हाका खबर ना. बट ह्या हितून आमचे जे सामान्य टॅक्सीकार आसा, गोंयकार टॅक्सीकार आसा, तेंचे खंय ना खंय पोटाचेर येतले. फाल्यां खुबशे त्रास जातले. आयज भुरग्यांक तांकां सारकें शिक्षण दिवपाक मेळना, खावपाक जेवपाक मेळना. ही परिस्थिती विकट करून दिवची न्हू सरकारान, आनी सरकारान सगल्यांचें हित राखचें हेच मागणी करता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. थँक्यू. माननीय आमदार क्रुज सिल्वा. Speaker sir, I raise to oppose the motion of thanks to the address of the governor. Speaker sir, आज आमचा गव्हर्मेंट 100 days सेलिब्रेट करता, 8 वर्सां सेलिब्रेट करपाक जाय. 3 म्हयन्यांनी सेलिब्रेट कर. पूण आमचो लोक हॅपी आहा, आमचो लोक सेलिब्रेट करता तेंय पळोवपाक जाय. लोकांक कोवीड टायमार कितें फेस केलां तें आमी जाणा. लोकांक हांव जाणा जेन्ना फर्स्ट वेव जाल्ली MPT हॉस्पिटल, कोवीड हॉस्पिटलान ब्रेकफास्ट तांकां 10 येतालो, लंच 3 येताली. लंच येताली ती तांकां एक प्लास्टीक पोत्यांक येताली, फकत दाळ आनी रायस. असली तेमी फेस केला. तेच भाशेन आज गव्हर्मेंटाक लागून, गव्हर्मेंटा फेल्युअराक लागून ऑक्सिजन सप्लाय जायतो आमचे मरण गेले. आनी आयज आमी म्हणटात आमी तांकां 2 लाख दिता. 2 लाख दिले जाल्यार 2 लाख तांकां पावले. आयज म्हज्या घरान मरोंक ना, पूण म्हज्या शेजाऱ्याक मेल्या, म्हजे फ्रेंडाचे माय पाय मेल्यात. आयज तें दूख जालां. आयज गव्हर्नरान ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट आयज अप्लायज करपाक जाय आसलें, पूण तें आजून केलें ना. आनी एक्सेप्ट करपाक जाय आमी फेल जालात म्हणून लोकांक हे फेसिलिटीज दिवपाक. तेजे भाशेन कोवीड टायमार आमच्या भुरग्यांक ऑनलायन स्कॉलां जालीं, पूण भुरग्यां लागीं मोबायल आसूना. मायन पायन कितें आहा तें विकून पासून तांकां मोबायल दिले. आयज त्या टायमार पासून आमचो गव्हर्मेंटान तांकां हेल्प करूंक ना. आयज ज्यो जायत्यो स्किमो येतात म्हणटात, पूण हें पयलीं आमकां पळोवपाक जाय आसलें. आयज हे सायडीन हेल्थाच्या सायडीन कोवीड आमी रिस्पॉन्सिबल आसात की डेथ जालां ती. मेन कॉज जाल्लो ते ऑक्सिजनाक सप्लाय तांकां मेळोंक ना म्हणून. तेच भाशेन सर आयज जे आमची IDC आसतात, आमची मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट आहा, थिंगा जायते स्क्रॅप यार्ड्स आहा, इलिगल स्क्रॅप यार्ड्स आहा. थिंगा ऑफिसर्स आहा थिंगा पळोवपाक, पूण थिंगा कोण तांकां वेल्यू करना, तांची ऑर्डर कोण घेना. थिंगा हेल्थ सेंटर आहा, कुत्तोरी हेल्थ सेंटर, तांकां इलिगल स्क्रॅप यार्ड्सांत काडपाक तांकां ऑर्डर दिल्ली आसा, तांकांय ते मान दिनात. आयज थिंगा हांवूय गेला, थिंगा हांवें 2-3 फावट इन्स्पेक्शन केलां, तांकां वॉर्निंगां दिल्यात. स्क्रॅप यार्ड्स घातलात तांचे शेडींग न्हू, तांचे स्क्रॅप यार्ड आसता भायर सरावंडींग एरिया आसता ती पासून ते ऑक्युपाय रस्त्यार पासून येतात आनी हिंगाचो सगळो डर्ट येवन ते शेतांनी वयता आयज पावसांत. तेजे भाशेन थिंगा दुयेंसां जातात, मॉस्किटोज जावन. हेजेर मातशें लक्ष दिवपाक जाय आमी, कित्याक ही स्क्रॅप यार्ड थिंगा वाडत आसात, कित्याक आमकां हें प्लास्टीक खावपाक पडटा. तेजे भाशेन गव्हर्मेंटाचें आतां सायडान सांगलां आमकां कोल यार्ड येवपाक आतां डबल ट्रॅकिंग चलता, सगळे ओपोज करतात. सो हे प्लास्टीक कोल आमकां खावपाक दिनाकात. तेज भाशेन आमची रिवर साल आसा ती NIO रिपोर्टाचेर तेमी सांगलां की ही मोस्ट पोल्युटेड म्हणून. NGTनी ऑर्डर घातली साफ करपाक जाय म्हणून, पूण साफ कोत्ता जाल्यार कितें करून करपाक जाय आसलें. ती साफ कोत्ता जाल्यार पयलीं सद्दां मारगांव थिंगा सिवेज ट्रिटमेंट आहा तें बंद जावपाक, हितून अनट्रिटेड वेस्ट घालता तें बंद जावपाक. पूण गव्हर्मेंटान कितें केलां, गव्हर्मेंटान थिंगा डिसिल्ड करपाक लागला. डिसिल्ड करून आतां 2 फेज जाल्यो, 2 फेज जाल्यात ह्यो. डिसिल्ड काळना ते खंय उडयलां, काळना ते सायडीनूय उडयलां. आतां पावसाक पोते येयलें. ऑलमोस्ट एक फेजीक तेजो 8 crores टेंडर आहलो, सेकंड फेजीक तेजो 12 crores आहलो. पूण थिंगा हे 20 crores काम कांयच दिसली पडना. पोत्ते हे सिल्ट आहलें पोत्ते न्हय दिलां. एक क्युबिक पासून तेमी हे कॉन्ट्रॅक्ट केला, तेमी 1 क्युबिक पासून ते दुयऱ्यांक उडयलें ना, सगळें थिंगाच मेवता. थिंगा कितें सिल्ट काडना ते सायडीनूच आहा.
सो हें लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी इतले पयशे मोडटात ते काम जाता वा जायना तें, हे पयशे सगळे वेस्ट जातात पूण काम जायना. तेच भाशेन सर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा, आख्खी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी, तितूनय आमचो पार्ट बेनावली थिंगा येता. तेज भाशेन ओदांक आमकां बाळ्ळी वचपाक पडटा. एक हेल्थ सेंटराक आतां थिंगा प्रोविजन आसा, न्यू हेल्थ सेंटर घालता जाल्यार 30,000 पॉप्युलेशन आसपाक जाय. सो हिंगा कितें चेंज जावपाक जाय. म्हाका दिसता एक हेल्थ सेंटर, प्रायमरी हेल्थ सेंटर एटलिस्ट 8 to 10 किलोमिटर्सान एक हेल्थ सेंटर पडपाक जाय. आयज आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक दोतोर नात, दोतोर 24 hours मेळनात. आमकां येतलो जाल्यार म्हारगाय येवपाक जाय, कोण नाजाल्यार गुडे खंयच्या हॉस्पिटलांत वचपाक जाय. आतां हेल्थ सेंटर्स आसा थिंगा आमकां 24 hours डॉक्टरूय वचपाक जाय. हें आमी लक्ष दिवपाक जाय, लोकांक सर्वीस मेळटली जाल्यार. तेजे भाशेन सर आयज जें नुस्त्याक येता आमच्या मार्केटांत येता, एक्सपोर्ट जाता, ते ऑलमोस्ट 60% कुडबण जेटीचे वचून येता. इतलें नुस्त्याक येता पूण थिंगा कसली फेसिलिटी जाय. कितलीं वर्सां जालीं आतां थिंगा आतां फिशरमॅनाक भायर वचपाक पावसाच्या दिसान थिंगा रिटेनिंग वॉल, ब्रेक वॉटर थिंगा बांदपाक जाय. आजून तेजें कांयच जावंक ना. पयलें जालें स्टार्ट केल्लें पण एनजीडी वचून बंद जाल्लें, पूण सगळे प्रोसिजर फॉलो जावंक ना. जरी तरी आमकां नुस्त्याक येता तें बरे भाशेन लोकांक पावतलें जाल्यार थिंगा आमच्या जेटीचेर बरो इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय. ती जेन्ना नुस्त्याक येता थिंगा तें नुस्तें घेता आसतना सगळें वतांत आसता. जाणा फॉर्मेलीन लायल्यार हें जाता, पूण हेज्या पळ वास्ट आनी नुस्त्याचो टेस्ट बी सगळो वता. सगळें ओपन थिंगा ऑक्शन जाता, ओपन लोडींग जाता. हें आमी थिंगा इन्स्पेक्शन करून आमची जेटी कित्याक तेजें जायतें इम्प्रुवमेंट करपाक जाय, बरो स्टँडर्ड हाडपाक जाय थिंगा. तेजे भाशेन सर गव्हर्मेंट जायते पयशे मोडटा डिवेलॉपमेंटाक. तेजे भाशेन एक प्रोजेक्ट केल्लो वेर्ली विलेज पंचायत, एक फुटबॉल ग्रावंड 5 वर्सां आदीं तो कंप्लीट जाल्लो. स्ट्रक्चर जाल्लो, स्टँड जाल्ले, सगळे 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा. बरो स्टेडियम इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला, पूण तातूंत यूज जातलो जाल्यार तो फुटबॉल पीच आजून जालो ना. इतले इन्वेस्टमेंट करून जरी तर तो ग्रावंड कोणाक यूज जायना जाल्यार कसलो फायदा. इतले लोकांची ती लँड एक्वायर केल्या. सो गव्हर्मेंट जेन्ना इन्वेस्ट करता जाल्यार तो अर्जंट फास्ट करचो आनी ताचो लोकांक फायदो काडपाक दिवचो. सो ही म्हजी मागणी आसतात. तेज भाशेन एम्बुलन्स आमचे कसले एक एम्बुलन्स आहले 5 वर्सां आदीं. एक्चुअली हेल्थ जेन्ना इम्प्रुवमेंट जाता एक आहा थिंगा 2 जावपाक जाय, पूण आतां 5 वर्सां जालीं. 5 वर्सां आदीं आहले ते पासून आयज ना. एक एम्बुलन्स फोन मारलो 108 मारल्यार केप्यां येवपाक जाय, नाजाल्यार मडगांवसान येवपाक 40-45 मिनट्स ते एम्बुलन्स येवपाक पडटा. सो हांव मागतां जेन्ना सेम आनीक एक आमचें पुलीस स्टेशन आहा, पुलीस स्टेशनाचेर ती एरिया कुंकोलीं पुलीस स्टेशन आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आहा, केपें कॉन्स्टिट्युन्सी आहा, कुंकोलीं कॉन्स्टिट्युन्सी आहा. थिंगा तेंगे मॅन पावर आसा तो उणो आहा. आयज जायत्यो केसीस जाल्यात. गरीब लोकांक जेन्ना सकाळचें चलोन येता तांचें चेन स्नॅचिंग जाता. सो थिंगाय तुमी स्टाफ वाडोवपाक जाय. लोकांचे ह्यो चालूच आसत. सो हांव मागता आनीक जायत उलोवपाक आसा, पूण मेन उदक जाय आमकां, रस्ते जाय, सगळें जाय, पूण तेज्या पयलें आमकां आमचें हेल्थ जाय. सो गव्हर्मेंटान मान घेवपाक जाय की आमकां आमचें हेल्थ, एड्युकेशन आनी एनवायरमेंट आमचें गोंयचें राखून दवरपाक जाय. ही डबल ट्रॅकिंग 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे सगळे स्क्रॅप करून हे पयशे आहा ते आमचे गव्हर्मेंटान हेल्था वाटेन, एड्युकेशना वाटेन पयले घालाय. हांव ही म्हजी मागणी. थँक्यू. माननीय सदस्य दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to speak on the Governor's address, motion of thanks moved by my colleagues and support the amendments moved by my colleagues to this motion of thanks. Speaker sir, हांव गेल्ल्या 2 वर्साचे गव्हर्नराचे एड्रेस पळयता 2021 आनी 2022. आतां हांव गव्हर्नराची स्पीच करता आसतना मातशें बारीक थोडे जाण म्हाका दिसता लक्ष दिनात तितलें, तशाच करतात, कॉपी करतात. एक म्हाका लक्षांत आयलें की 2021
नशामुक्त गोवा हाजेर गव्हर्नरान सांगिल्लें 79 केजीस registered 59 kgs of drugs worth 300.85 lakhs. Nasha Mukt Bharat campaign was launched in order to spread message to the youth. Drug free state. आता नॅचरली ह्या वर्सा म्हाका अशें दिसलें की गोवा हॅज बिकम ए ड्रग फ्री स्टेट असो स्टेटमेंट येतलो काय पूण ना स्पीकर सर ह्या खेपेक सुद्दां परत पेज 4 गव्हर्नर म्हणटा नशामुक्त गोवा स्ट्रिक्ट विजील हॅज बीन केप्ट ऑन ड्रग पेडलर्स अँड इंटेन्सिफायड एक्शन विल बी टेकन. स्पीकर सर आमी सगळे जाणात की ड्रग्स आज खंय खंय पावपाक लागला. आमी फाटीं सुद्दां हावसांत सांगिल्लें की ड्रग्स आतां कॉलेजीच्या भुरग्यां पुरतो सीमीत रावना. ड्रग्स आतां स्कुलाच्या भुरग्याच्या लेवलाचेर सुद्दां पावपाक लागला आनी तरेतरेचे ड्रग्स आसात. म्हजो एक फ्रेंड म्हाका सांगता केन्ना की रेस्टॉरंटान गेलो जाल्यार कोको कोला पिता आसतना सुद्दां बॉटल हाड ओपन करपा लाय आनी तुजे दोळे मुखार ग्लासान घालपा लाय. भितरच कितें घालून सुद्दां हाडून तुका दिवपा आहा बीच मेक्स यू एडिक्टेड. अशे तरेतरेचे ड्रग्स आज आयिल्ले आसात. सो म्हाका दिसता इट इज हाय टायम दॅट गव्हर्मेंट क्रॅक्स ऑन दीस ड्रग आनी खंय तरी तें वो तो समाज फ्युचर जनरेशन ह्या ड्रग्सांक लागून पेड्ड्यार जाता. थंयच्या हांव स्पीकर सर गव्हर्नराचोच एड्रेस पळयलो. सेफ्टी इज एवरीवन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या वर्साचो क्रायम डिटेक्शन रेट एज पर गव्हर्नर स्पीच इज 82.8%. पूण त्याच फाटल्या गव्हर्नराचो स्पीच पयली पोरूची 2020ची 21ची देर द क्रायम डिटेक्शन रेट इज 92%. म्हणजे हॅज अवर रेट कम डावन हो प्रश्न पडटा. 2021च्या रिपोर्टांत तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट 92% म्हणटात आनी 22च्या हातूंत 82.8% म्हणटात. दॅट मीन्स देर इज ए फॉल इन द डिटेक्शन रेट असो एक मेसेज भायर वता. गोवा एक्सिडेंट फ्री स्टेट करपाचें प्रत्येक गव्हर्नराच्या एड्रेसांत गव्हर्नर म्हणटा. पूण रियलिटी कितें आसा आज रियलिटी आसा गोंय एक्सिडेंट फ्री स्टेट जायना. वर्साक 365 दीस म्हज्या मतान वर्साक 245-50 डेथ आज